ओके यारकाच्या उक्तावण जाऊन आमचो गवळी बाप आता रिबन कट करता. ल्हानशी मागण्या विधी इमाजीचेर आशीर्वचन संत आंतोनीची इमाज आमचो पात्रोन सांत ताच्या मानांक ही गरज आमची तशेंच आर्क हांगासर उबारलेलो आसा. मोगाळ भाव भयणीनो, भाग्यवंत आंतोनीचे आशिर्वादीत करूंक आज आमी हांगासर जमल्या. भाग्यवंत आंतोन जेजो पाटलाव केल्लो आनी जेजू दिल्ल्या पवित्र सभेचो महान वीर, ताच्या रुपण्यांक मान दिल्ल्या वरवीं आमी भाग्यवंत आंतोनीचे आदर्श घेवन क्रिस्ताचो पाटलाव करूंक आमकां प्रेरण मेळटा. देखून भाग्यवंत आंतोनीच्या रुपण्यांक आमी मान दिवया आनी जेजो पाटलाव करूंक शिकया. ए देवा मोगाळा तारुका सृश्टी आनी मनशा रचणारा संसार तुवें रचलोय सुंदर तो केलोय राणे सारके नेटो मुशारा केलोय ओगली थोडासा बाबा भयणीनो, अर्शिलो जावन देव आमच्या एकवटांत सगळींची सोर अस्मिगतेनी आमचे वयर वचून ताणें आमकां आतावेण जावच्याक संवसाराचे स्थापना दीस क्रिस्त थंय ताणें आमकां वेचल्यात. देव आमचो बाप आमकां भाग्यवंतपणाक आपयता आनी भाग्यवंताच्या रुपा मुखांतर आमी भाग्यवंतपणान चमकूंक प्रेरण दिता. तर भाग्यवंत आंतोनीच्या विनवणेन आमची प्रार्थना ताच्या समोर दवरया. भाग्यवंत आंतोनीच्या रुपया मुखांतर बापाची महिमा समजून आणि भाग्यवंतपणात वाढून आम्ही मागल्या. तुमची जबाब बापा आमचे प्रार्थना आहे. भाग्यवंताचे शिकवणे आणि देखील पवित्र सभा करता तर तांचे आदर्श क्रिस्ताचो पाटलाव करून आमकां आदार जावन बापा लागीं मागया. भाग्यवंताची चिनी माया मोगांची प्रेरण तर तांचे चिनी प्रेरीत जावन आम्ही जेजूच्या आणि एकामेकाच्या मोगान वाढून देवा लागीं मागया. आम्ही पवित्र करचे हे संत आंतोनीचे रूपणे जेजू थंय वचून आमकां आदार जावन देवा लागीं मागया.
आमचे बापा तूच स्तुतीस आणि पवित्र खायचे उगम आमच्या समोर असलेल्या भाग्यवंत आणि तुझे रूपनाशी तुझो आशीर्वाद घाल भाग्यवंत Antoni तुझे फुलपीत वाढवून पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन त्या पुता जेसूच्या आणि सगळींच्या रासांचो साक्षी झालो ताचे रूपनायक मानकन आम्ही त्याच्या पावलांनी चलू आणि भाग्यवंतपणान वाढवूंक आमकां आदार दी हे आमी मागता तुझ्या पुता जेसून आमी मागता आमेन
कार्मेलीत कुटुंबाच्या नावान तुमकां सुमेस्तांक बरो येवकार मागता. हो दियकोण भाव याज्याची दिक्षा घेवन परम याजक जावन आसच्या क्रिस्तसो मोणयारी जावन ह्या आधुनीक काळार पवित्र सभेच्या नांवान मोणयारपण चलोवंक धैर्यान आनी उर्बेन फुडें सरला. ह्या याजकी दिक्षेच्या सक्रामेंता वरवीं एका मनशाक मोणयारपणाचें याजकपण चलोवंक अधिकार मेळटा म्हणटा आमची पवित्र सभेची दोतोर. एक याजक आपले पवित्र सभेक बांदून हाडूंक आनी चलोवंक क्रिस्तांव वापारचे हातेर देखून देवाच्या उतरांत आनी कुरपेन पवित्र सभेक वागोवचें काम हर एका कातोलीक याजकाचें म्हणटा दुसरी वातिकान महासभा. त्याच वेळार आमचो आदलो पाप साहेब बेनेडिक्ट 16 जागयता. याजकांचो उणो जावचो संको हेरांनी तांच्या कामांनी मेतेर जायजे म्हूण सांगना. सत कितेंगी म्हळ्यार जेन्ना लायक लोक तांची जबाबदारी सारकी पाळटा याजकांचो पात्री सारको दिसून येता. सगळ्या समुदाया वयर तांचें गवळीपण भावार्थाची साक्ष आनी क्रिस्त मस्तकाच्या नांवान सोडवण्याचे मिस्तेर वांडची तांची जबाबदारी सडीत मापान कळटा. मोगाच्यानो तुमचे लागीं एक कालती विनंती. दया करून आयच्या लितुर्जी वेळार तुमची मोबायलां बंद दवरा. मिसा वेळार तिवसीन हेवशीन तुमी वचनाकात. कितेंय गरज पडल्यार आमचे वॉलंटियर्स तुमकां आदार दितले. माटव्याच्या दोनी कुशींनी पियोवचे उदकाची वेवस्था आसा. ह्या कार्याक आमी नेमलेलो फोटोग्राफर आनी व्हिडिओग्राफर आसा देखून तांणी मात हांगासर फुडें येवचे आनी आमकां आदार दिवचो. तुमी कोणेच तुमकां येनासतना आमकां सहकार दिवंक तुमच्या लागीं आमी विनंती करता. आतां याजकी दिक्षा घेवचो आमचो दियकोण भाव आवय बापय याजका आनी गवळी बापां बराबर वेदेशी मेटां काडटना आमी प्रवेश गिता द्वारी ह्या लितुर्जीक संभ्रमाक सुरवात दिवया. दया कर सगळीं आमी उबे रावया. Sumya Mandira,
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावे. शांती तुमचे सवे आसो. मोगाळ भाव भयणीनो आणि प्रत्येक जावन आयच्या याजकी दीक्षा स्वीकार करच्या डियाकोन सिल्टन. आवयच्या गर्भांत आसतना सावे तुका विंसला म्हणटा झेरमियाचें पुस्तक. ही विंसवणी तुजी न्हय बगार देवाची. तूं संवसाराक येवच्या आदींच ताणें तुका विंसला आनी तसोच करून घेतला. तुवें राखून आसलो याजकपणाचें सोपान आज जारी जाला. डियाकोन सिल्टन ताच्या जिवनांत प्रमुख निर्धार घेवन क्रिस्ताचो ताळो जावन क्रिस्ताचे मिसां मुंदोरसून व्हरूंक कायती जाला आसता त्याच्या ह्या समर्पणाचेर देवाचो आशिर्वाद मागया. सोम्याची मेटांनी सलच्याक आनी ताका परगट करूंक तो मुखार सरला आसता ताचे खातीर विशेश रितीन आमची मागणी सोम्याक भिटवया. ताच्या ह्या सेवेच्या जिवनांत सोमी ताचे संगी आसून ताका आशिर्वादांनी भरून दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी मागया. हे पवित्र रितीन फावो ती बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. हांव पातकी सर पदवीदार देव आमची काकूट करू आनी आमचे पातकां बोगसूंक आमकां सासणांत जिविताक पावो.
प्रार्थूया. मोगाळ देवा, तुझ्या एकल्याच पुताक परम आनी सासणाच्यो याजक तुवें केलाय, जांकां ताणें आपले सेवक आनी पवित्र गुटाचे मनियारी करून दवरल्यात. तांची विश्वासीपणी आपले मनियारपण पाळुशें कर. आमच्या सोम्यांत तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. आमेन. क्रिस्त श्रेष्ठ याजक आणि गवळी हर एक याजक क्रिस्ताचे प्रतिरूप या संवसारांत ताका देवान आपयलेलो जावच्या क्रिस्ताच्या काळजा सारको. आयच्या पयल्या वचपांत देव आपल्या काळजा सारक्या गवळ्यांक परजेची जतन घेवंक आनी देवाचो मोग वांटूंक दितलो म्हूण इस्रायल परजेक बसयता. हेब्रेवांत बरयल्या आयच्या दुसऱ्या पत्रा वचपांत क्रिस्ताच्या काळजा विशयान आमकां आयकूंक मेळटा. ताचें काळीज कणवाळ्यान भरलेलें आनी आमचे बरीच सर संगतींनी कश्ट संकश्ट भोगलेले तसले जावन आसा. क्रिस्त बरो गवळी जावन आपल्या हिंडाक संपूर्ण रितीन वळखता. याजकपणाच्या संस्काराद्वारे एक याजक जेजूच्या जिणेंत आनी मिसावांत लागशिल्ल्यान भागीदार जाता. जेन्ना क्रिस्ताचे मोगाचे आनी बिरमोतीचे काळीज एक याजक अणभव करता तेन्ना खरो आनी बरो गवळी जावन मोगा मुखांतर हेरांची सेवा करण क्रिस्ताची हाजरी लोकांनी बोगिशें करता म्हणलें सत आयची तिनी वाचपां विवर्शितात. तर देवाच्या स्पिरिताक आनी चीत दिवन ही उतरां आयकूंक आमी आयतीं जावया. जेरेमिया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वसप. विद्रोही भुरग्यांनो फाटी येया, उलयता तो सर्वेस्पोर. कित्याक हांव एकलोच तुमचो धनी. हर एक शहरांतल्या एकल्याक, हर एक कुटुंबांतल्या दोगांक हांव काडटलो आनी तुमकां सियोनाक हाडटलो. म्हज्या काळजा सारके गवळी हांव तुमकां दितलो आनी ते तुमकां जाणवायेन आनी शाणेपणान सडयतले. तुमची संख्या वाडोवन तुमी देश भरतस उलयता तो सर्वेस्पोर. तुमचे मदलो कोणूच परत केदींच म्हणचो ना. सर्वेस्पराच्या चलयाची पेट ती कोणाच्याच मनांत येवची ना. कोणूच तिचो उडास करचो ना. ती ना म्हूण कोणाकच भोगचे ना आनी करूंक कोणूच सोदचो ना. उलयता तो सर्वेस्पोर. तो काळ पावतच जेरुसलेमाक सर्वेस्पराचें सिंहासन म्हणटले. थंय सगळीं राष्ट्रां सर्वेस्पराच्या नांवान एकठांय जातलीं आनी ती आपल्या खोट्या आनी धारून काळजांच्या वडण्या प्रमाणे चलचिनात. हांव अशें चिंतलो, वय हांव तुका म्हज्या भुरग्यां मदें घेतलो आनी तुका एक सोबीत देश दितलो. राष्ट्रा मदले भोव सुंदर दायज तुका दितलो. हांवें चिंतलें, तूं म्हाका बापा म्हूण उलो करतली आनी म्हजो पाटलाव करचो सोडून वांगटी वाट धरची नाय. देवाचे उतार.
श्लोक तू मेल्की सदेकाच्या वर्गा प्रमाणे साशनाक याजक सेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे साशनाक साशनाक याजक मेल्कीसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे साशनाक साशनाक याजक मेल्कीसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे मुझ्या सुमयाक सर्वेस्परांमुळे बस तू मुझ्या उजव्या पाडावकन तुझ्या वैरी तुझ्या पायां तळा हांवें घालीसर मेल्कीसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे साशनाक साशनाक याजक तुझे राजवटकेची पदवी सियोनाथ सर्वेस्पर तुका दितलो म्हणून तुझ्या दुस्मना वयर राजवट चलय तुझ्या दुस्मना वयर राजवट चलय मेल्कीसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे साशनाक साशनाक याजक पवित्र थळा तुका पदवी लाभलेल्या दिसा तुझी परजा संतोषान तुझे सेवेक लागतली फांत्याच्या दोवा बरी हांव तुका जल्म दितलो फांत्याच्या दोवा बरी हांव तुका जल्म दितलो मेल्कीसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे साशनाक साशनाक याजक मेल्कीसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे साशनाक साशनाक याजक हेब्रावांक बरयलेले पत्रांतले वाचप तर आमी उसारतात तो भावार्थ थीर सांबाळया कित्याक आमकां आसा एक श्रेश्ठ याजक सर्गार गेला तो जेजू देवाचो पूत आनी तो काय आमचे अस्कतकाय विशीं कन्वयला ना तसलो श्रेश्ठ याजक न्हय आमचे बरीस सर सांगतनी कश्ट संकश्ट भोगलोलो तसलो तरी ताणें पातक केलें ना तर गरजे आकांतांच्या वेळार आमकां दया आनी आदार मेळचे खातीर आमी धैर्यान देवाचे कृपे सिंहासनार लागीं सरया हर एक श्रेश्ठ याजकांक मनशां मदलो विंचून काडटा आनी मनशांची तर्फेन देवा हुजीर सेवा करच्याक पातकां खातीर कानिको आनी बलिदान भेटोवंक नेमतात तोच अस्कत जाल्यार नेमती ज्ञानियारांक आनी चुकून पडलेल्यांक तो कन्वयल दाखोवन शकता आनी हेंच अस्कतकाय लागून जशें परजीच्या पातका पासोद तशेंच आपल्या पातका खातीर ताणें बलिदान भेटय जाय अरोना भायर देवान आपल्या लेकारीत कोणी मनीस ही वडवीक आपूणच हातीक घेना त्याच परी क्रिस्तान श्रेश्ठ याजकांची वडवीक आपले जावून घेतले न्हय बगर ताका याजक नेमला या देवान ताका म्हणलें
तूं म्हजो पूत आयचे दिसाक हांवें तुका जन्म दिला. तशेंच आनीक कडेन ताणें म्हणलां, तूं सस्नांक याजक मेल्केसदेक हांचो वर्गांचो. देवाचें उतर हें. Salves por तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता. महिमा तुका सोया. हांव बरो गवळ्यो दिता, पूण जो कोण कामाक रावला तो गवळी न्हय आनी बकरे ताचे स्वंत न्हय देखून सुणे वागट येता तें पळयतच तो बकऱ्यांक सोडता आनी पळून धांवता. सुणे वागट बकऱ्यांक धरून दुस्पाटायता. कामाक रावलेलो पळता कित्याक तो सांबाळसो मनीस बकऱ्यांची ताका चिंता ना. हांव बरो गवळी, जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता. तसो हांव म्हज्या बकऱ्यांक वळखता
आनी मुझे बकरे म्हाका वळखता मुझ्या बकऱ्या पासत हांव म्हजो जीव दिता ह्या इंडांत नातले हेर बकरे म्हाका आसा तांकांय हांवें लागीं हाडिस ते म्हजो ताळो आयकतले आनी अशें एक सीण जातलो आनी एक गवळी म्हजो बाप म्हजो मोग करता कित्याक म्हजो जीव पर्यंत जोडचे खातीर हांव तो ओपून दिता कोणी म्हजे कडचो बलात्कारान तो काडिना म्हजे स्वंत कुशेन तो हांव दिता तो दिव आनी तो परत्यान फाटीं घेवंकी म्हाका अधिकार आसा अशें कर म्हूण म्हज्या बापानच म्हाका ताकीद दिल्या जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ताका म्हणटा तसले एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी समर्पण दिजय म्हणटा सांत पावलो सर्वेस्पर देवाच्या ह्या ताळ्याक पाळो दिवन हांव तयार आसा म्हूण उमेदवार आतां ताची इच्छा उक्त्यान पाचारता आमच्या कार्मेलीत प्रांताचे वडील अदीक मनादीक सिल्वेस्तेर सोज बाप ह्या आमच्या भावाची शिफारस करता आनी गुवळी बाप ताका याजकी वर्गाक विंचून काडतात तवळ आमी संतोशान सर्वेस्पराक हरसून देवाक आज अर्गान दिव्या म्हणलो श्लोक गावचो याजकी संस्कारणी घेवंक आसाय तो मुखार सर दियाकोन सिल्टन फिलिप नोरोना भोव मानादीक बापा ह्या आमच्या भावाक यादनिकी वर्गाक उबारात म्हूण पवित्र सभा मागता तो याजकी वर्ग घेवंक फावो तसलो म्हूण तूं जाणाय क्रिस्ती पोरजे लागीं विचार केल्या उपरांत आनी ताचेर जबाबदारी आसलेल्याचें मत घेतल्या उपरांत तो फावो तसलो म्हूण दिसून आयला सर्वेस्पर देवाच्या आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या आदारान ह्या आमच्या भावाक आमी विंचून काडटा सगळीं आमी उबे रावया आनी देवाक अर्गान दिव्या म्हणलें गीत गावया क्रिस्ता थंय मोगाळ भावा भयणीनू
हो आमचो भाव, तुमचो सैरो वा इश्ट आज याजकी वर्गांक भितर सरूंक आसा. देवाच्या आपुण्याक पावलो दिवन लांब आवजेचे याजकी तरबेक जोडून मणियारपणा विशीं नियाळ करून आज स्वकुशेन याजकी संस्करणी घेवच्याक तो मुखार सरला. परम याजक जावन आसता क्रिस्तान पवित्र सभेंत याजकी मणियारपण चलोवंक आनी देवाच्या परजेची सेवा करूंक ताका विंचून काडला. जशे बापान आपल्या पुताक ह्या संवसारीक धाडलो तशें क्रिस्त आपले गुरूचे, याजकांचे आनी गवळ्यांचे काम पवित्र सभे मुखांत चलोवच्याक ताका धाडून दितलो. ह्या बागी सुवेळार हे आमच्या भावा बराबर याजकपणा विशीं आमी नियाळ करया. हर एका याजकाक मनशा मदलो विंचतात आनी मनशांच तर्फेन देवाचे हुजीर सेवा करूंक, पातकां खातीर काणिको आनी बलिदानां भेटोवंक नेमतात. अशें जेजूक बापान तेलायलो आनी संवसारी धाडलो. एक याजक आपयलेलो, तेलायलेलो आनी एक मिसावांक धाडलेलो जावन आसा. आज मोगाच्या न्हू याजकपणा विशीं आमी थोडो वेळ आमी नियाळ करया. पयलें जावन आसा एक याजक जावन आसा देवान धाडलोलो. A priest is one who is sent by God. जर पर्नसलो आमी उगडोवन पळोवंक जाल्यार थंयसर सर्वेस्परान आपले परजेचें जतन करच्याक धाडचे विशीं आमी वाचतां. सर्वेस्परान अब्राहाम म्हणलें, तुजो गांव, तुजें कूड आनी तुज्या बापायचें घरदार सोड आनी हांवें दाखोवच्या गांवांक भायर सरून वच. तशेंच निर्गमन ग्रंथांत आमी वाचतां, सर्वेस्परान म्हणलें, हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचें दळदिरपण पळयलां, ताची बोब हांवें आयकलां, ताची दूख म्हाका कळीत आसा. तर आतां ये आनी म्हजे परजेक, इस्रायल परजेक इजिप्तांतले भायर काडूंक हांव तुका फाराव्या सरशीं धाडटां. तशेंच सर्वेस्परान वेळा वेळाक सरी जावन आपले परजेचें जतन घेवच्याक रायांक आनी प्रवाद्यांक धाडून दिलें. नव्या सल्या येवचें तर जेजू गलिलियांत आपलें मणियारपण सुरू करतना सिनागोगांत लोकांक उद्देशून सांगता, देवाचो आत्मो म्हजेर आसा, कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. बंदेंत आसलेल्यांक सुटका, कुरड्यांक दिश्ट, दणसतेल्यांक सवस्काय बासोवंक आनी सर्वेस्परान दयामया दाखोवचें वरस पासारूंक म्हूण ताणें म्हाका धाडला. तशेंच आपल्या परगट जिणे वेळा जेजून 12 जाणांक सांगाता आपयलें आनी तांकां सर देवच्या धांवडवची आनी पीड आशिल्ल्या गूण करची पदवी आनी अधिकार दिलो. उपरांत देवाचे राज प्रगट करूंक आनी पिडेस्तांक गूण करूंक म्हूण ताणें तांकां धाडलें. तेच परी पुनर्जीवन क्रिस्त आपल्या शिसांक दिश्टींक पडून म्हणालो, शांती तुमकां, जशें बापान म्हाका धाडलां तशें हांव तुमकां धाडटां. खरेंच एका याजकाक सुवार्थेचो संदेश परगटूंक, लोकांक पवित्र करूंक आनी जेजूचे काकुळटीचे मिसांव फुडें व्हरूंक धाडला. कित्याक एक याजक देवाचो मनीस आनी तसोच तो पवित्र सभेचो मनीस जावन आसा. दुसरें,
एक याजक जावन आसा सुवार्ता परगटणार. एका याजकाचें मुळावें काम सुवार्ता परगटचें जावन आसा. कित्याक क्रिस्ती जिविताची बुन्याद जावन असो भावार्थ देवाच्या उतरांचो फळ जावन आसून त्या उतरां वरवीं पोशीत जाता. व्हॅटिकन दुसरी महासभा सांगता की याजका थावन सुवार्थ स्विकार करचें हक हर एकल्या भावार्थाचें जावन आसा. बापान जेजू क्रिस्तान दिल्लें हें मुळावें आपोवणें दुर्बल्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. म्हळ्यार पवित्र पुस्तकाच्या उतरांनी आमकां स्पश्ट जाता जेजू क्रिस्तान उतरां आनी करण्यांनी देवाच्या राज्याची सुवार्ता गलिलियांत परगट केली आनी ह्यो वावर मुंदरोचें मिसांव आपल्या शिसांक दिलें म्हणून संवसाराच्या सर्व देशांनी वसा आनी सर्व रचनाक सुवार्ता परगट करा. सांत पावलान वेगवेगळ्या गांवांनी सुवार्ता प्रसार करता आसतना ताच्या गुमानाक आयिल्लो विशय म्हणल्यार लोकांक पातयेवंक सुरू करूंक ना. कित्याक येदोळ कोणेय तांकां सुवार्ता परगटूंक ना. सांत पावल सुवार्ता प्रसाराची गरज कितें म्हूण अशें विवरिता. पूण ताका सतमानूक नातले ताका उलो मारतले कशें आनी ताच्या विशयान ताणें आयकलेंच ना जाल्यार ताका ते सतमानतले कशें आनी प्रसार करतलो ना जाल्यार ते आयकतले कशें आनी प्रसार करूंक धाडला शिवाय कोणेय प्रसार करचें कशें. मुंदोरून सांत पावल म्हणटा जेजू क्रिस्ताचो सेवक जावन देवाची सुवार्ता परगट करचें मन्यारपण देवान म्हाका दिलां. हांव सुवार्ता परगट करता वय पूण ह्या विशयांत वडवीक उलोवंक म्हाका कसलेंच इडे ना. सुवार्ता परगट करचो म्हजो कायदो. सुवार्ता परगट करिना जाल्यार हांव खऱ्यांच निर्भागी. तर मोगाळ भावा, जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सुवार्ता परगट करचो आनी शिकोवन दिवचो कायदो सगळ्या काळजान पाळा. देवाच्यो शब्द गाजया. सुकाळी आनी आकाळी ह्या कामांत मग्न जाया. सर्व सोंसणिकायेन तांकां तिदवून आनी उमेद दिवन शिकया. तुमी संतोशान घेतलें देवाचें उतर समेस्त मनशाक परगट करा. कितें परगटतात तें तुमी सत म्हणटा. कितें संतपंता तें शिकया आनी कितें शिकयता तें करण्यांनी पळा. तुमची शिकोवन देवाचे परजेक काण आनी घटाय जावं. तिसरें जावन आसा एक याजक जावन आसा मिस्तेरांचो कार्यभारी. याजक क्रिस्ताचो सेवक आनी देवाच्यो मिस्तेरांच्यो कारभारांनी पातयेन एक योग जाले जावन म्हूण सांत पावल सांगता. एक याजक देवाचे मिस्तेर आनी चड करून साक्रामेंतांनी आसचें देवाचें बचावाचें गुर्त संभ्रमता आनी तो वाणटा. देखून क्रिस्ता वरवीं मनशाक भाग्यवंत करचें काम जतनायेन करूंक जाय. आपल्या मण्यारपण भावार्थाचें आत्मीक बलिदान क्रिस्ताच्या बलिदानाक एकठावन संपूर्ण करा. आज तावन क्रिस्ताचें बलिदान सदांच तूं वेदीचेर भेटयतलय. तूं करताय तें समजून घे. तूं समरमताय तें करणेन पाळ. तूं सोम्याच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो उडास समरमताय देखून तुजो वायट वंदवण्यो दांबून पातकाक मरून क्रिस्ताच्या नव्या जिवितान चलोवंक प्रयत्न कर. लोकांक पवित्र स्नान दिवन तांकां देवाचे परजे भितर तुमी घेतल्यात.
प्रार्थेच्या संस्कारा वरवीं क्रिस्ताच्या नांवी लोकांची पातकां तुमी बक्षितल्यात. पवित्र एवकारिस्ताचे द्वारी लोकांचे आत्मीक पालन पोषण करतल्यात. पवित्र तेलाच्या माखणे वरवीं पिडेस्तांचे कश्ट मी हळू करून तांकां घटाय दितल्यात. पवित्र सभेच्या मागणा फरिपात दिसाच्या वेगवेगळ्या वेळा देवाचे परजी आनी अख्ख्या संवसारा खातीर मागणे करून देवाक दिनमस्तल्यात. तुमचे ताबेन दिल्ल्या बावर्तांक एका काळजांची आनी एका मनांची कशे मोगांच्या बांदांत एकठांय करा. जेजून आपल्या मण्यारपण संकश्टाची देवाची बेसांवां हाडली, तशेंच क्रिस्ताच्या याजकान आपणाच्या तांबेन दिल्ल्या दोकांची बेसांवांची आनी कुरपेची जर जावंक जाय म्हणलें सदांच मतींत दवरा. मोगाच्यानू आज आमी नियाळ केल्ले विशय फकत 3. पयलें, एक याजक जावन आसा देवान धाडलेलो. दुसरें जावन आसा एक याजक सुवार्ता परगटणार. आनी तिसरें जावन आसा एक याजक देवाच्या मिस्तेरांच्यो कारभारी. तर मोगाळ बाबा, सौम्यान तुका आपयला. तो तुमकां मागता तर कुर्सार किळयला क्रिस्ताची देख तुमी घेया. क्रिस्ता सारकें क्रिस्त तुमी जाया. देवान तुमचे समें बरें काम सुरू केलां तें तोच संपूर्ण करून दी. आमेन. याजकी मणियारपण सेवेचे मणियारपण देखून सौम्याच्या हिंडाची जतन, बरी देख, शुभ वर्तमान परगटणी, पवित्र साक्रामेंताची संभ्रमणी, मागण्याची जिवीत आनी आपणाची स्वा भेटवणी हे कायद्या परिपूर्णपणे पाळच्याक याजकी सेवेक लक्ती जाल्लीं सवालां आतां गवळी बाब विचारतना उमेदवार ताची कबलात उचारता. म्हज्या मोगाळ पुता, याजकपण घेवंक मुखार सरचे आदीं हे परजे मुखार ही जबाबदारी घेवंक आनी ताचे कायदे पळोवंक तुका खुशी आसा म्हूण तुवें दाखोवंक जाय. सौम्याच्या हिंडाची जतनाय करच्याक याजकी वर्गांत बिस्पाच्यो प्रमाणीक सहवावराडी जावन पवित्र आत्म्याच्या आदारान याजकी मन्यारपण सदांच चलोवंक तुका खुशी आसा. वय, म्हाका खुशी आसा. देवाचे महिमेक आनी क्रिस्ती परजेच्या बागेवंतपणाक पवित्र सभेचे साली प्रमाणे क्रिस्ताचे गूठ भक्तीपणी आनी विश्वासीपणी संभ्रमूंक तुका खुशी आसा. वय, म्हाका खुशी आसा. शुभ वर्तमान परगटून आनी कथोलीक भावार्थ शिकोवन देवाच्या उतरांचे मन्यारपण फावो ते बरी जानवायेन चलोवंक तुका खुशी आसा. वय, म्हाका खुशी आसा. क्रिस्तान आमच्या श्रेश्ठ याजकान आपुणूच निर्मल बली जावन बापाक भेटवणी केली. ताच्या लागीं दिसान दीस व्हडा एकवटान जियोंक आनी ताचे बराबर मनशाचे सोडवणे खातीर देवाक तुजीच भेटवणी करूंक तुका खुशी आसा. वय, देवाच्या आदारान म्हाका खुशी आसा. आतां उमेदवार ताची विधेयपणाची भास दिता, कित्याक हे मणियारपण ताका दिवचें पवित्र सभेन
आनी हर एका संगतीनी दोन प्रांताच्या गोवळी बापांक तांणी खाल जावन चलोवंक आसा. त्याच बराबर एक धार्मीक जावन ताच्या प्रांतीय वडिलांकी ताणें खाल जावंक आसा. कित्याक हें मणियारपण क्रिस्त सारकें पाळच्यान ताचो धर्मीक समुदाय जबाबदारी घेता. तुज्या धर्म प्रांत्याच्या आनी तुज्या संस्थेच्या वडिलाक मान दितलोय आनी कालतो रावतलोय म्हूण भास दिताय. हांव भास दितां. देवान तुजें सगळें बरें काम सुरू केलां तें तोच देव संपूर्णायेक फावो. जायत्या मदल्या थोड्यांक मात्र देवान विंचलां तरी तो आमचे मदलोच आमच्याच रक्ता मासाचो. तरी देवाच्याच नांवी मणियारपण चलोवंक ताका अधिकार मेळटा. हांगा जाय खालतेपण आनी मणियारपणाची नाजूकाय. सांता भक्तांनी असले मिसांव धीरपणी पाळला आनी जंय ताचो मुकुट तांणी जोडला. तर आतां त्या सांता भक्तांची लदीन गावन ह्या उमेदवारीचेर तांची मजत मागया. हो पास्कांचो काळ जाल्ल्यान लदीन गायतना आमी सगळीं उबे रावया. मोगाळ भाव भयणीनू, याजकी मणियारपणाक विंचलेल्या ह्या आमच्या सेवकाचेर सर पदवेदार देव बाप आपली सुबाम दणी वतो म्हूण मागुया. Sumya kakutkar, Krista kakutkar, Sumya kakutkar, Bhagavanti Mare Devachi Maye, Bhagavan Angeli, Bhagavan Bhagavan Stanik Zuva, Bhagavan Zuze, Bhagavan Pedro ani Paulo, Bhagavan Andrei, Bhagavan Zua, Bhagavan Mori Magdalena, Bhagavan Stefana, Bhagavan Tatyoka Chahinasa, Bhagavan Gloresa, Bhagavan Perpetuani Felicita, Bhagavan Agnesa, Bhagavan Gregory, Bhagavan Agustini, Bhagavan Martini, Bhagavan Bajila, Bhagavan Francis Ani Domingo, Bhagavan João Moreviani, Bhagavan Davila Chitorosa, Bhagavan Kusaso Sanzua,
जेजूचे ल्हान तेरेजा Trindadeci Elizabeth Bhagavante disdain Bhagavan Maria Bovadi Bhagavan Gonzalo Garcia Bhagavan Jose Vasa Bhagavan Sister Alfonso Bhagavan Mother Teresa Bhagavan Kusace Morie Bhagavan Benedict Bhagavan Francis Savera Devacha Sume Santa Bhuktano Prasannaza Survaitantli Surpatkantli Sasnacha Mornatli Tuja Munshavataracha Gota Urvi तुझ्या मरणाने पुन्हा जीवन पोणावरवी पवित्रत्म्याच्या दिव्यावरवी आम्ही पातकी तुझे पवित्र सेवेक सलयाने सांभाळ म्हूण पाप साहेबाक आनी समे स्वर्गाच्या मोणयाऱ्या तांच्या बेसान सांभाळ सर लोकांक बुरवो शांती आनी शांतीन लागीं हाड म्हूण आमकां तुजे सेवेन घट आनी सांभाळ ह्या विसलेल्या आशीर्वाद दी म्हूण ह्या विसलेल्या आशीर्वाद आनी पवित्र कर म्हूण ह्या विसलेल्याक आशीर्वाद दी पवित्र कर आणि अभिषेक कर म्हूण जेजू जिव्या देवाच्या पुता क्रिस्ता क्रिस्ता सर्वेस्पर आमच्या देवा ह्या तुझ्या सेवकाचेर पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद घाल आनी याजकी कृपेचें बळ दी तुजे मुखार पवित्र सेवेक आमी ताका समर्पित हांव तुज्या अगणित उदारपणान ताका सांबाळून व्हर म्हूण आमी तुज्या लेगीत मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं जायते मदल्या थोड्यांक मात देवान विसलां तरी तूं आमचे मदलोस
तकलेर हात दवरची रीत भोव पुरातन काळाची. आपोस्तलांनी दियोकणांक विंचताना तांचेर हात दवरले आनी तांकां आपल्या मिसावांत वांटेले केले. त्या दिसा तावन आज पर्यंत ही रीत चलोवन आयल्या देखून मागण्याच्या ह्या भोव पवित्र गुर्ता वरवीं आमचो भाव क्रिस्तसो शाश्वीत मणेरी जावन बदलता. गवळी बापांनी उमेदवारीचे तकलेर हात दवर मागता आसतना आमी मौनपणी ही पवित्र घडी नियाळची. उपरांत हजाराशे सोर याजक संस्कारांनी घेतल्यांचेर आपले हात दवरतात. उपरांत संस्काराचे मागणे जाता पर्यंत सोर याजक बिस्पा भोंवतणी आल्तारेर उबेच रावतात. आमी सगळ्यांनी उबे रावून मौनपणी आत्मीक देणी आमच्या भावाचेर मागची.
आता गोळी बाप या उमेदवारीचे संस्करणाची मागणी म्हणटा आणि ताची मागणी थिरायता आमी सगळीं दिमी घालया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी शासनाच्या देवा, तूं आमकां पाव. तुजे तावन सर मान उपजता आनी सर पदवी तूं वाडटाय. तुजे वरवीं सगळें वाडटा आनी तीर जाता. जानवायेन तिरायलेले तुजे मांडावळी प्रमाणे मनशाक तूं दिसान दीस अदीक संपूर्णायेक पावयताय. अशें पवित्र रिती वरवीं याजकपणाची वर्ग आनी लेविताचें मन्यारपण तुवें संपलाय आनी वाडयलाय. तुजी परजा सोलोवच्याक महायाजकांक अधिकार दिलोय तेन्ना तांचे सांगाती आनी मन्यारपणाची आदारी जावच्याक आदारी वर्गाच्या आनी पदवेच्या मनशांक विसले. अशें अरण्यांत मोयजेक तुवें दिल्ली जाणटी काय 70 बुदवंताक पावयले हांव आदार घेवन ताणें वरिश्ठ परजेचे सोंपेपणी चलयले. तेच परी बलिदानां भेटोवन आनी पवित्र रितीतून परतून संभ्रमूंक तांकां फावो तसलें याज करच्याक तुवें आरोनाच्या पुताक तांच्या बापायची पदवी दिली. तेच मांडावळीन सर्वेस्परा तुज्या पुताच्या धर्मदुतांक सगळ्या संवसारार भावात परगटूंक आदारी वर्गांचे शिकणाय दिलें. देखून सर्वेस्परा आमी तुज्या लागीं मागतांव आमचे आस्कतकायेक आदार लाभय. कित्याक इतली व्हड आमची आस्कतकाय तितली तुज्या आदाराची आमकां अदीक गरज. सर पदवेदारा बापा, ह्या तुज्या सेवकाक याजकपणाची पदवी लाभे म्हूण आमी प्रार्थांव. पवित्रपणाचो आत्मो ताज्या काळजांत नव्यान घाल. अशें देवा तुजे कडचें घेतलेलें आदारी वर्गाचें मन्यारपण तो सांबाळूं आनी आपले साली वरवीं हेरांक भाग्यवंतपणाची देख तो जावं. आमच्या वर्गांचो प्रमाणीक सहकारी तो जावं आनी शुभ वर्तमान सगळ्या संवसारार पावो आनी सर्व राष्ट्रां जेजू क्रिस्ता समेत एकवटून देवाची एक पवित्र परजा जावं. तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे समेत पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवटी चलयता शासनाच्या शासनाक. याजकाचें काजूल ताच्या याजकपणाच्या अधिकाराचो तशेंच साख्या देव परजे सांगता राखून वरच्या एकताराचो बायलो गुर्त अर्था बरी ती न्हेसोवन ह्या नव्या याजकाक आतां न्हेसयतात. आमी पवित्र आत्म्याचें गीत गावचें. Muce
बावतिस्मा वेळार आमकां क्रिस्माच्या तेलान पवित्र आत्म्यातय मागला. क्रिस्माच्या वेळार परत्यान आमकां भवार्थांत तीर केला. आज तिसरे फावटीं त्याच तेलान ह्या नव्या याजकाक मागतात. हाचे उपरांत मागलेल्या हातांक लागून ते जांचेर हात दवरतात ते देवाच्या कृपेन भरतात. क्रिस्त म्हणजे क्रिस्तोस देवाच्या मागलेल्या तावन आज हो भाव पवित्र जाता आनी ताच्या मध्यस्थपणा तावन हे सगळें पवित्र जाता. सोम्या जेजू क्रिस्ताक ताच्या बापान पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन मागलोलो क्रिस्ती परजा पवित्र करूंक आनी देवाक बलिदान पेटोवच्याक तोच सोमी तुका सांबाळूं. लोकांची दाणां भेटोवन तांकां पवित्र करूंक तशेंच आपलें जिवीत क्रिस्त सारकें जावन बदलूंक आदेश दिवन गवळी बाब आतां नव्या याजकाच्या हातांत उंडो आनी वायन दिता. देवाक भेटोवच्याक लोकांन हाडिल्ली दानां घे. तूं करतलोय तें समजून घे. तूं हातांत घेतलोय ताची देख घे आनी कुर्सार किळयलेला जेजू सारकें तुजें जिवीत जावं. तूं याजक सस्नाक मेल्कीजेदेकाच्या वर्गाचो मणयारपणाचें देणें घेतल्या उपरांत आतां गवळी बाप आनी उपरांत हजार अशे सोर याजक नव्या याजकाक शांतीचो उमो दिवन वेंगतात आनी तांचे एकतरान स्वागत दितात. याजका लागीं एक विनंती, शांती दिता आसतना नव्या याजकाच्या हातांचो उमो घेवचो न्हय. शांती तुमचे सगळे आसूं. Modlo winsloolo sevak per Jesu manyari tu devaco ya
क्रिस्ताचो देवान तुका पयलो झाडता तो तुका सेवक जामगूत क्रिस्ताचो सगळ्यान गाजों तुका निमियारलो रास्ते ताचे परगटूंक मोक्ताचो वांटूंक क्रिस्ता खातीर जीव जोडूंक आशीर्वाद जोडूंक सुफळ जावंक आमी आशेता सेवेक तुज्या वडकीनाम फावो जावं म्हणटा बेसावांनी तो तुका बरो म्हूण मागता संतोष परेत ह्या काळजान सर्व उल्हासिता Santos
देवाक भेटोवच्याक लोकांन हाडिल्ली दाणांगे अशें वडोल गवळी बापाणें सांगिल्लें आमी आयकलां. ह्या आवय बापायन तांच्या पुताकच भेटयलां आनी हें दान मोगाचें आनी अभिमानाचें. हो तांचो पूत आपल्या मोगाळ आवय बापायनी सैर्यानी उपकारी काळजान हाडिल्लो काणिको आपल्या पवित्र हातांनी स्विकार करून देवाक तो अर्पिता आनी उपरांत गवळी बापा संगी मेळोवन ताच्या मण्यारपणाचें पयलें येवकरिस्ताचें बलिदान भेटवणी करून संभ्रमता. आतां गायन मंडळीन भेटवणेचें गीत गावचें. Bapa hi kaning mogaci
सोडवून ती पावसाली क्रिस्ताच्या मोगा त्यागावरवी बचावी आमका लाभली बापाई काणीक व्हड मोगाची तुका मी भेटोंची जावं दी ती म्हूण आमी मागची बली जेजू क्रिस्ताची बली जेजू क्रिस्ताची म्हज्या भाव भयणींनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदाराक देवा बाबाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात देवा आमच्या बापा तुज्या याजकांनी तुजे वेदी भोंवती तुजी भक्ती आनी तुजे परजेची सेवा केली तुका जाय ताची सेवा तुका सदां मानच्याक आनी तुजे पवित्र सभेन तांणी तकता तसलें फळ दिवच्याक ह्या पवित्र यजना वरवीं तांकां बळ मेळ्ळूं हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वसूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी शासनाच्या देवा सर उकाळी आनी सर उथय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या एकल्याच पुताक तुवें नव्य आनी शासनी करार असो परम याजक असो मागलोय हे ताचें एकच याजकपण पवित्र सभेन चालू आसचें म्हूण जाणवायेन आनी मोगान तुवें थारायले तुजें आपणायलेले परजे जेजू रायाळ याजकपणान नेटयता पूण भावपणाच्या मोगान थोडी आसना तो विंचून काडता आनी आशें ते हात दवरणे वरवीं ताचे पवित्र मण्यारपणान भागीदार जावंक पावता आमचें सर्वनेचें बलिदान आपल्या नांवान नवसरूंक आनी त्याच बराबर आपले पासकांचें जेवण तुज्या कुटुंबाक वाडोवंक तो तांकां मण्यारी नेमता तुजे पवित्र परजेक मोगाचें देखीन चलोवंक तिका तुज्या उतरान पोसूंक संस्कारांनी तिका घट करूंक तूं तांकां आपयता बापा तुजे सेवे साकरी आनी तुजे परजेचें सोडवणी तांणी आपले जिवीन पेटोवचें आनी त्याच बराबर जेजू सारकें वाडोवन तुका बावार्थेची आनी मोगाची सदां तांणी गवाय दिवची देखून आतां सर्वेस्परा सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता
बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकणटा, कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तीन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदती तावन अस्तमते पर्यंत तुका एक निर्मल बेटवणी करच्याक एक आशा परजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा, कालतेपणी आमी हे मागणे करता, तुका बेटोवच्याक आमी हाडला इती धेणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जमच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आजना पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी साश्णी खराराचें हें रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासूत आनी समेस्त मनशा पासूत तें वारोतलें, हें म्हज्या उडासा करात. Bavar tasa good pargatuya. बापा, आमचे सुरवणे पासून तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो, ताच्या आनंदभरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गा सडण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमच्या तुजी इश्टागत जोडल्या, तीच बली आतां तुजे पवित्र सभा तुका भेटयता. तिसे तुजे दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू समे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सस्नीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्यवंत आंकवार मरयेच्या तुज्या भाग्यवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या भाग्यवंत सांत आंतोनीच्या अविलाचे सांत तेरेस आनी कुर्ससो सांत जुवांवच्या आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें विंचून काडलेल्या दायजांत आमकां वांटो मेळो. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळो म्हूण आमी विश्वास दवरता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी, तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हणून आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगिवंत बापाच्या आनी दुमिंग डायस आमच्या गवळी बापाच्या संगाता, पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मणयाऱ्या बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतले सगळे परजे संगाती ह्या वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक बोवाडतान आनी प्रिती मोगान तूं थीर कर. तुजे उजीर तुवें एकठांय केलोल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दोयेन आयकून घे. कोणवाळ्या बापा, संवसारान शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी तुजी इश्टागतींत ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सोमेस्तांक विपासान तुज्या राज्यांत घे. थंय आमी
तुजी मोहिमा बघून सासणाक दादोशी जातले हांव म्हूण आमकां बरो वासो आसा. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. ते जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता जय जेजू दय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सडवंदराची आजना मनान धरून ताणें शिकलेले प्रार्थन दिगेवून गावुया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी कुशीक स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां काळेक पडूंक दिवनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान आत्रिकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतले सुटय आनी सर्व कांतांतली वाटय. कित्याक रास व्हडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सौम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणा. सौम्याची शांती सदा काल तुमचे सवे आसो. मोगाच्यानू एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळिये, संवसाराचे पाप काडतेले, आमची काकूत कर. देवाची शेळिये,
नावाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती शेळयेच्या जेवणाका पिलान ती सुभागी मोगाच्यानो आतां पवित्र कुमगार घेवचो वेळ तुमकां तुमच्या जागेरच कुमगार वांटतले देखून कोणेय घुसपट गोंधळ करिनासतना भक्तीपणान आनी मागणेच्या स्पिरितान कुमगार सेवचो स्वयंसेवकांनी वॉलंटियर्सांनी ह्या जगां कुमगार वांटूंक कुमोग करची ಪ್ರಿಯರೇ ಈಗ ಪವಿತ್ರ ಪರಮ ಪ್ರಸಾದದ ಸಮಯ ಈ ಸಂಸ್ಕಾರವು ಕೇವಲ ಕಥೋಲಿಕ ಕ್ರೈಸ್ತರಿಗೆ ಮಾತ್ರ ಮೀಸಲಾಗಿಟ್ಟಿದ್ದರಿಂದ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಯಾರಾದರೂ ಅನ್ಯ ಧರ್ಮೀಯರು ಕಥೋಲಿಕ ಕ್ರೈಸ್ತರಲ್ಲದವರಿದ್ದರೆ ದಯಮಾಡಿ ಈ ಸಂಸ್ಕಾರವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬಾರದಾಗಿ ವಿನಂತಿ. ನೀವು ನಿಮ್ಮ ಸ್ಥಳದಲ್ಲಿ ಕುಳಿತು ದೇವರನ್ನು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿರಿ.
मोगाचनो आता गवळी बापांनी आमकां आशिर्वाद दिल्लेंच नो याजक ताचे प्रथम याजकी बेसांव आमकां दितलो. ताच्या उपरांत आमच्या कर्नाटका गोवा प्रांत्याचे प्रांत्याधिकारी आनी बाप एंटनी लोपीस मुडकणीचे फिरगज विगार नव्यान नेमक जाल्ल्या कारवार दिएसीजीच्या बिस्पाक मान पटयतले. आमी सक्कड तांकां आदार दिवया. सक्कड आमी उबे रावया. प्रार्थया. प्रितीच्या बापा, आमी भेटयला आनी सेवला ती बली तुज्या याजकांक आनी सगळ्या बावर्त्यांक तुजे दैवीक जीव दिव. ह्या संस्काराच्या बळान तुजे याजक मोगान सदांकाल तुका एकवटून आसूं आनी तुजे सेवेंत विश्वासी रावू. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्विस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. सर पदवीदार देव बाप पूत आणि पवित्रात्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. हालेलुया हालेलुया. सकड आमी बसया. बिस्पा लागीं हांव विनंती करता मुखार येवन ही बसका स्विकार करच्याक. मोगाच्या भाव भयणीनो, सगळ्यांक तुमकां पळोवंक व्हरतो संतोश भोगता. आनी आयच्या संतोशाच्या संभ्रमांक नव्यान गवळी बाप जाल्लो आमचो मोगाळ गवळी बाप डुमिंग डायस आमचे मदें आयल्या. फाटल्या दिसांनी थोड्या वेळाक म्हाका ते मेळून गेल्ले, पूण आज अधिकृत जावन आमच्याच मदल्या भावाक सिल्टन नरनाक उर्जीचो साक्रमेंत दिवच्याक आमचे मदें ते आयिल्ले आसात. तांकां वेगळी वसूंक आसा म्हणल्या खातीरच हे सन्मान आतां मिसाच्या अखेरेच्याक दवरला. मागीर उरलेले कार्यक्रम हांगासर आसतले. मोगेचनो, आमी सक्कड एकामेकाक उलोवन आसतली. आमकां बिस्प केदळा केदळा जायतीं नांवां आयलीं तेदळा तेदळा. सत जालें ना, बिस्प मेळ्ळो ना. 4-5 वर्सां जालीं राखून राखून थकून गेली. सक्कड सांतांक वाती पेटयली, मागणी आमची भेटयली. निमाणें देवान आमची मागणी आयकली. काळजा मना संतोश जाली, गांवसोस बिस्प जालो म्हणून. म्हजनो आमकां व्हरतो संतोश. जायतीं वर्सां राखून रावल्ली घडी सुफळ जाली.
शिंपडून गेल्या शेळ्यांक एकठांय करूंक लाभला एक गवळी. आज आमचे मदें आसात अदीक मनादीक दोतोर डुमिंग डायस कारवार दिजीचे नव्यान नेमक जाल्ले गवळी. आतां हांव विनंती करता आमचे कार्मेलीत कर्नाटका गोवा प्रांत्याचे प्रांत्याधिकारी मनादीक बाप सिल्वेस्टर डिसोजा, प्रांत्याधिकारीचे सल्लागार बाप आर्चिबाल्ड गोन्साल्वीज आणि तशेंच मंगळूर सांजुजे कॉवेंताचे वडील बाप मेल्विन डिकोन्ना हांणी मुखार सरचे आणि तशेंच कार्मेलीत भावांच्या नांवान आणि तशेंच नव्या ह्या जगाच्या नांवान नव्यान नेमक जाल्ल्या कारवार दिजीच्या गवळी बापाक सन्मान करून मान पाठवचो. ताळयाच्या आवाजान आमी तांकां सांगात दिवया. ताळयो आनी की जोरान येवं दी. हांव विनंती करता प्रवीण बापा लागीं नव्या गवळ्याक बरें मागून अभिनंदन पाठोवच्याक. मोगाच्या भावा भयणीनो, हो आमकां पयलोच अवकाश मेळ्ळा ह्या नव्या गवळी बापाक सत्कार करूंक, टू फेलिसिटेट हिम. जेन्ना आमी तयारी सुरू केली आमच्या दियाकोनाक आतां यादनीक तयारी आमी सुरू केली ह्या संस्कारनेक, तेन्ना आदलो बिस्प आसलो डेरिक फेर्नांडीस, अपोस्तोलीक कारबारी, आनी ताणें म्हाका म्हळें घडयेक नवो बिस्प जायत जाल्यार तुवें ताका मेळचें. आनी तशेंच जालें. नव्या बिस्पाचें नांव पोरगोट जालें आनी हांवें ताका रोकडीच शीट बरयली आनी पाटी फुडें पळयनासतना आमचें आमंत्रण ताणें स्विकार केलें आनी आयज तो आमचे मदें आसा. जायतो वावर ताका आसा. आतां रोकडोच तो कोडयाळ वेता, थंय ताका आनीक कार्यक्रम आसा, पूण आमकां वेळ ताणें केलो. एंड वी कूड से दॅट टुडे इज अ सेलिब्रेशन ऑफ 1 month एज बिशप. सारको योग म्हयनो भरता बिस्प जाल्यार. ताका आमी दिनवासतांव आनी देवाचो भरपूर आशिर्वाद ताचेर मागतांव. आयज आमकां ह्या दोन प्रांतांतलो एक नवो यादनीक फावो जाला, पूण आमी ह्या दोन प्रांताक जायतें दिलां. आमचो एक मोठ आसा, समुदाय आसा, वन कम्युनिटी हांगा लागींच माटादाकेरी. थंय आमचे ते यादनीक भाव आसात आनी सेवा दितात, न्हूंत फिरगोजेन पूण आख्ख्या दोन प्रांतांत जंय तांची सेवा कोण मागता थंय ते वेतात सेवा दिवंक, गवळीक सेवा दिवंक. आनी जायतीं वर्सां आदीं जेन्ना आमचे कार्मेलीत मिस्योनार तांकां गोंय सोडूंक पडलें, आदल्या गोंयांत ते आसले ओल्ड गोवा, थंय आमचो व्हडलो मोठ आसलो आनी कॉलेज आसली. थंय तांकां भायर वयचें पडलें तेन्ना कारवार आयले, सुंकेरी म्हणटात त्या जाग्यार. आनी थंय तांणी हो मिस्सांवाचो वावर चालू दवरलो आनी थंय थोडे बिस्पूय जाले. म्हणटच लागशिलो संबंद आसा. आमी ह्या दोन प्रांतांत सेवा दिवन आसाव आनी आमकां आतां देव आपोवणी फावो जातात. म्हाका बिस्पाची इल्ली ओळख आसात. आमी सांगाती बरोबर सिमिनारींत सांज जुजेच्या सिमिनारींत जेप्पू आमी शिकल्यांव. तो एक वरोस व्हडलो, मोर ऑर लेस सेम.
थोडे कोर्स थोडे क्लासी आमी बारोबर केल्यात आनी म्हज्यान कितें म्हणूं येता ह्या गवळी बापा विशीं शांत स्वभावाचो चड उलोयना पूण गूण चिंतपाचो थोडेच दीस जाले गवळी बाप जाल्यार पूण ताणें सगळ्या फिरगोजांक आनी मोटवाशी समुदायांक भेट दिल्या ही हॅज कंप्लिटेड विजिटींग ऑल द पॅरिशीस एंड ऑल द रिलिजियस हावजीस इन दीस डायसीस आतांचो पाप साहेब म्हणटा गवळी आसात पळय ते शेळयांचो तांकां परमळ आसूंक जाय दे शूड हॅव द स्मेल ऑफ द शीप आमकां दिसता असलोच बिस्प तुमकां आमकां फावो जाला आमी पयल्या वर्सांत मंगळूरच्या सिमिनारींत पयल्या वर्सांत आमी शिकताले हांव तेन्ना थंयचो गवळी बाप मंगळूरचो बेजिल डिसूजा तो एक दीस खंय पयण कोत्तालो ही वॉज ट्रॅवलिंग विथ हीज ड्रायव्हर फिरगोजेक भेट करूंक एंड दे हॅड टू पास सेंट एग्नेस कॉन्वेंट तुमकां सगल्यांक वळख आसा सेंट एग्नेस कॉन्वेंट आपोस्तोलीक कार्मेलाच्यो माद्री आसात थंय शिकयतात कॉलेज चलयतात सेंट एग्नेस कॉलेज म्हणटच तेणें पासार जाता आसतना ही सगलीं चेडवां इट इज अ गर्ल्स कॉलेज सो सगलीं ही चेडवां भायर येतालीं कॉलेजींतलीं आनी तो ड्रायव्हर मातसो डिस्ट्रॅक्ट जालो सायडीक पळोवंक लागलो बिस्पान ताका सांगलें खंय चेडवांक हांव पळयतां तूं मुखार पळय हो बिस्प भुरगो आनी ताका आनीक 20 वर्सां तरी बिस्प कसो आसा आनीक 20 वर्सां म्हणटच ताणें मुखार पळोवंक जाय आनी ताचें मन कशें कितें खंय थावन कळोन येता बिस्प जाता पळय तेन्ना ते ब्रीद विचून काडटात दे टेक अ मोटो आनी ताचो मोटो कितें लॉर्ड ॲट दाय वर्ड सायबा तुज्या उतराक लागून आमी हीं झाडां आमी दोरयांत घालता वी प्रे आमी सगलीं खेरीत भाशेन कार्मेलीत आमी सगळे ताचे खातीर मागता दोनया देवान ताका उजवाड गिन्यान गोटाय कुरपा दिवची सगलीं कामां देवाच्या उतरा प्रमाणे करूंक सगळ्या कार्मेलितांच्या नांवान तुमकां आमी मान बागयता आनी देवाची विंचणार आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता देव बरें करूं मानादीक बापा मोवाळ उतरांनी नव्या गवळी बापाक अभिनंदन पटयल्या बाप सिल्वेस्टर डिसोजा हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा मगेचनो आतां हांव विनंती करतां बाप एंटनी लोपीस मुडकणीचे फिरगज विगार आनी तशेंच फिरगेजीचे विविध आयोगाचे मुखेल सांदे हांणी मुखार येवन फिरगेजीच्या तर्फेन गवळी बापाक सन्मान करन मान पटोवचें मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या गवळी बाप्पाक आमचे मदें स्वागत करूंक आनी मान करूंक आमकां चड खुशी देखून हो वेळ आमी काण घेतला तांकां वचूंक आसल्यान रोखडेंच मिस जाल्ल्या तक्षण ताका सन्मान करूंक आमच्या नांवान फिरगेजीच्या नांवान आनी सगळ्या आमच्या फिरगेजीच्या मुडकोणीच्या लोकांच्या नांवान तुमच्या अभिनंदन सांगता हांव म्हजें अभिनंदन बिसायबाक पाठोवन तांकां सर आमच्या देश बरें मागता ताच्या विवरण आमच्या प्रोविन्शियल बापान ऑलरेडी दिलां हांव चडतीक उलयना कित्याक म्हळ्यार कितें पुराय 1 म्हयनो जावन आमच्या गवळी बापान आमच्या मदें वावर केला सुरू केला आनीक तो शेवटाक पावून मुखली दिश्ट दवरून फुडें वचूंक आशेता ताणें चिंतचें सगळें आनीक वावुरच्याक ताणें येवजन केल्लें सगळें बऱ्या तरान मुखार आमकां सर्व लोकांक कुटुंबांक फिरगजांक आमकां तें बरेंपण लाबून दी म्हूण जावन आसा आमचें मागणें तुमच्या समेस्तांच्या नांवान जमा जाल्या याजकांच्या नांवान धार्मिकांच्या नांवान हांव आमच्या गवळी बापाक तुमच्या सांगाता हो सन्मान करता देव बरें करूं
फिरगजीच्या तर्फेन अभिनंदन पाठयल्या विगार बापाक आनी तशेंच फिरगजीच्या सर सांद्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. मगजनो आत्तां पाद्रबाण सांगलें न्हय गे, एक गवळी आपल्या हिंडाच्या बकऱ्यांक लागशिल्ल्यान वळखता आनी तांची जतन करता म्हणून. तशेंच आमचो नवो गवळी आमकां कार्मेलितांक लागशिल्ल्यान वळखता आनी आमचो मोग करता. तर हांव उलो दितां गवळी बाबा लागीं तांच्या मोगाळ उतरांनी नव्या याजकाक अभिनंदन पाठोवच्याक. कर्नाटक आणि गोवा प्रांताच्या कार्मेलित वडील मनादेक सिल्वेस्त्रे डिसोजा, विगार बाब फादर अँटनी रॉड्रिगस लोपिस मोगाळ नवो याजक बाब शिल्टन आणि ताचे आवय आणि बापय आणि हांगा हाजर आशिल्ल्या सर्व याजकांनो आणि धार्मीक भाव भयणींनो आणि हांगा हाजर आसच्या सर परजांनो, पयले सुवातेर हांव अर्गां दिवंक आशेतां. ह्या फिरगजीचा विगार बाब फादर अँटनी लोपिस ताणें म्हाका स्वागत कर ह्या मिसाचे उपरांत म्हाका सन्मान केला. हांव तांकां अर्गां पाठयतां आनी देव बरें करूं म्हूण हांव तांचे पासून मागतां. दुसरे सुवातेर कार्मेलीत सभेच्या वडील मनादेक सिल्वेस्त्रे डिसोजा आनी ताच्या कावन्सील मेंबर्सांक हांव अर्गां पाठोवंक आशेतां. तांणी म्हाका स्वागत कर आनी म्हाका सन्मान केला, त्या देखून तांकां हांव काळजांतावन अर्गां पाठयतां. मोगाच्यानू आज हांव उल्हास पटोवंक तशेंच कुटुंबांत एक देव आपणे फुल्ला तर हाका तांच्या आवय बापायचें आदर्श जीवन प्रेरणा जावन आसा. वर्तो त्याग करून तांच्या पुताक तांणी पवित्र सभेक दिला आसता. ह्या तांच्या सॅक्रिफिसाक देव तांकां आनी ताच्या कुटुंबांक भरपूर आशिर्वादांनी बरोवन दिवं म्हूण हांव मागतां. हांगा जमलेल्या सर्वांच्या नांवान हांव तांकां अभिनंदन पाठयत आसतना त्याच्या सेवेच्या जिवितांत विश्वासी रावूंक क्रिस्ता शेतांत वावरच्याक जाय आसचें बळ कुरपा सोमी फावो करून म्हणलें म्हजें मागणें जावन आसा. हांगा आसच्या याजका तर्फेन हांव ताका सन्मान करूंक आशेतां. मोगाल बाब सिल्टन, हर एका याजकांक मेळ्ळें भाग आज तुमकां फावो जाला. जेजूक आपणाच्या हातांत घेवचें, मोडून लोकांक वांटचें हें भाग याजकांक शिवाय हेर कोणायकी ना. तुवें तुज्या वडिलांक विधेय जावच्या मारिफात तुका तुज्या मेळान दिवच्या जबाबदारेंत जैत मागता. हे वेळार मोगाच्या न्हू
एका याजकाक तुमी कितें दिवंक जाय? एका याजकान आशेवचे ह्यो 3 संगती मागणे, मोग आनी मान. याजकांक तुमच्या मागण्यांत उडास दवरा, तांकां मोग आनी मान दिवंक विसरूंचे नाका. ह्या संदर्भार मोगाच्या न्हू धर्मसभेक आनी विशेश जावन आमच्या कारवार डिस्ट्रिक्ट याजकांचे गरज आसा. आमच्या आवय बापूय आनी वडिलांनी भुरग्यांक उत्तेजन दिवंक जाय. हांव नम्रतायेन तुमचे लागीं विनंती करतां, आमचे मदें देव आपुणें सोडून दी म्हूण आमी सदां मागया. देव बरें करूं. गॉड ब्लेस यू. भोवमोगाळ उतरांनी नव्या याजकाक अभिनंदन केल्ल्या आनी तशेंच आम्हा समेस्तांक बरें मागल्ल्या बाप गवळी बापाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. मोगाचें न्हू निमाणें गीत गायत आसतना वेदीचेर आसच्या सर याजकांनी एका तस्विरेक वेदीच्या मुखार उबें रावचें. ताच्या उपरांत नव्या याजकाक उल्हासोवचें कार्य आमी मुंदरून व्हरतले. हांव
म्हाका सोंग जाय
नव्या याजकाच्या हातात अळवेर कित्याक गळाई सुरू करया आमचे कार्य मुखार दिनवा स्तुती तुका ईश्वरा विंचलेल्याक म्हाका एक नश्वराक नावान म्हाका आपोन गोपान तुज्या रावन धाडलेल्या खातीर जावन संवसाराक मगचनो खंडीत जावन हिस बोगना आमच्या नव्या याजक भावाची देवाच्या सेवेक आपणाक त्याग करून लांब अवधीची याजकी तरबेती संपवून कार्मेल वर्दांत एक अपूर्बायेचे देवाक समर्पूंक सहज जाल्लें तसले फूल जावन जेजू क्रिस्ताचो खरेपणी पटलाव करूंक फुडें सरल्या या आमच्या भावाक आज अभिषिक्त करून ताचे मिसांव मुंदरून व्हरूंक कार्मेलीत मेळांत विंचून काडिल्ल्या ह्या भागी दिसा देवाक जावं स्तुती आनी होगलाप नव्या याजकाक मान कर्ण जोरान आमी थाळ्यो दिवया आनी निजायकी आमकां समेस्तांक संतोष जोरान आनी की जोरान व्हेरी गुड मगचनो कारवार दीस जिंत कार्मेलितांचे हाजीरपण खंय आसा खंय आसा मदत केरींत आसा न्ही तुमी एका ना एका रितीन मदत केरीक तुमी पावल्यात जायत्या कारणाक लागून तितले मात्र न्हय आमच्या कर्नाटका गोवा प्रॉविन्स आमच्या कार्मेलितांत आमकां कारवार दिसीचे 4 जण याजक भाव आमकां मेळ्ळ्यात आनी चवथो जावन आसा आज नव्यान याजकी दिक्षा जोडलो बाप सिल्टन नोरोन्ना त्या देखून आज आमकां वर्तो उल्हास आनी संतोष ह्या मुडकणी फिरकेचे थावन पयलो याजक म्हणजे कार्मेलीत वर्देक पयलो याजक आमकां फावो जाला देवाक जावं महिमा आनी अर्गा मगचनो फुलाच्या तोटांत फुलां ना थर थंय सई सोबाय ना रातच्या मळबार नकेत्रां ना थर थंय सोबाय ना फेस्ता संदर्भी मानाचे व्यक्ती सैरे नातल्यार फेस्तां सोबनात तशेंच आयच्या ह्या दिनवासनाच्या कार्याक ह्या वेदीचेर मानाचे गणाचे व्यक्ती ना तर ही वेदी सोबना तर हांव वेदीचेर येवंक आनी वेदीचे सोबाय आनीकी दोडती करूंक हांव उलो दितां फाटल्यान आमच्या आसात मनादीक सिल्वेस्टर डिसोजा आमच्या कार्मेलीत कर्नाटक गोवा प्रांत्याचे प्रांत्याधिकारी बाप एंटनी लोपीस मुडकणीचे फिरगज विगार आनी तशेंच खोडयाळ मंगळूर सांजुजे कोवेंताचे वडील बाप मेल्विन डिकुन्ना हांणी नव्या याजका संगी तशेंच ताच्या आवय बापाय संगी वेदीचेर येवन मोगाची बसका स्वीकार करूंक तुमच्या ताळ्याच्या शिवारान आनी तशेंच बँडाच्या नादान तांकां आमी ह्या वेदीचेर स्वागत करया सकड आमी एगडी उबी रावया सकड आमी एगडी उबी रावन तांकां ह्या वेदीचेर आमी स्वागत करया जोरान तुमच्या ताळ्याच्या आवाजान तांकां आमी ह्या वेदीचेर स्वागत करया सकड आमी जोरान ताळयो दिया पळया जोरान व्हेरी गुड देव बरें करूं सकड बसात मगच न्हू दर्याची सोबाई ताची लारां
मळबाक सोबाय जिळमेळची थारां कार्याक सोबाई मोगान गुंतलेली उतरां त्याच मोगान गुंतलेली सोबीत उतरां घेवन आम्हा समेस्तांक स्वागत करूंक मुखार येतात बाप दीप फेर्नाद. जेजूच्या काळजा सारको जावंक आपोवणें घेवन थोड्याच घडया आदी मागणी भोवमानादीक दोतोर दुमिंग दास आमच्या गवळी बाबा तावन ती घेवन आतां ह्या वेदीचेर सोंपच्या मनादीक बाप सिल्टन फिलीप नोरोन्ना हाका उल्हासूंच्या ह्या कार्याक आमी हांगा सुमेस्तां सांगाता जमल्या तुमकां सुमेस्तांक मोगाचो स्वागत मागोवंक हांव भोव व्हरतो संतोश पावता. आमच्या वेदीचेर आसात पयल्यान ह्या कार्याक मोगाचो स्वागत दिवंक हांव आशेतां. आमचे प्रांत्याचे गवळी बाप कर्नाटक गोंया महाराष्ट्र आनी गुजरात ह्या 4 राज्यांनी आनी तशेंच भायल्या गांवांनी आमचे प्रांत्य विस्तारला. ह्या सर्व कार्मेलीतांचे वडील आमचे बाप म्हणटा आमी आमचे फादर पळयतना ल्हानसो दिसता. वडलो गवळी बाबाक उद्देश आसून म्हळें भोव सादें म्हणून साद्यांतलो सादो प्रोविन्शियल म्हूण सांगतना थोडे पटी इल्ले इल्ले घट्ट घमंडाय आसता पूण तांकां पळयतना मस्तू सादें पूण ह्या दिसांनी इल्लेशे घट्ट जाल्ले बरें दिसता. इल्लेशे हरतें फुलोवन येता कित्याक 5 जण पूत जल्माले ताका आनी आयज जल्माल्लो 5वो पूत. फाटल्या जनेरांत 6 जण जल्माल्ले याजक जावन आनी आज 5व्या पुताक व्हड मेळ्ळी म्हणटना आमचो प्रोविन्शियल बाबू संतोशान बोला आनी कधी जावन जायती योजना आसात आनी आमकां आणखी बरें फुडारपण मेळटलें ह्या याजका मुखांतर. देखून तुमच्या समेस्तांच्या नांवी आनी प्रत्येक जावन नवे याजक आनी ताच्या कुटुंबाच्या नांवी ह्या उल्हासूंच्या कार्याक मानदेक बाप प्रोविन्शियल सिल्वेस्टर जोसेफ डिसोजा हांकां तुमच्या नांवान हांव स्वागत मागता. तशेंच आमच्या फ्रिगेचे विगार भुशानकी येवनात म्हणत बाप अँथनी लोपेज तांकांय मोगाचो स्वागत हांव मागता. ह्या फ्रिगेजांत आमकां बरो स्वागत आनी येवकार आमकां मेळ्ळा आनी सगळी ही तयार आयत आनी आमकां करूंक आदार दिला. तुमच्या समेस्तांच्या नांवी ह्या फ्रिगेजेच्या मुखेल्याक आमच्या वडिलाक मोगाचो स्वागत मागता. समेस्तांनी ताळयो पेटोवन तांकां स्वागत मागता. तशेंच बाप सिल्टनाक निमाण्या हंताची तरबेती मंगळुरान जाल्ली आनी मंगळूरच्या आमच्या सांजुजेच्या कोवेंताचे वडील आसात म्हणत बाप मेल्विन डिकुन्ना मंगळूरगारस आनी तुमच्या सुमेस्ता मध्ये तांकां हांव स्वागत मागता. फादर मेल्विन डिकुन्ना. जड ना जाल्यार फोड ना आनी आज आमकां येदें व्हरतें भाग फावो जाला. ह्या फळाक पळोवन आमी संतोश पावतना खंडी जावन त्या जडाक आमी पळोवंक फावो त्या कुटुंबाक आमी पळोवंक फावो आनी देखून हांव प्रत्येक जावन तुमच्या समेस्तांच्या नांवी हांगा स्वागत मागता. आईच्या याजकाच्या वडिलांक म्हणजेच फिलीप नोरोन्ना आनी रोझिना नोरोन्ना तुमच्या समेस्तांच्या मोगाच्या ताळयांनी तांकां स्वागत मागचो. ताची बावंडां आसात सीज तो बैले गांवांत आसा येवंक जावना ताका आनी तशेंच प्रिया आनी सांजुआन तशें प्रिया हांगा आसा भाऊ खंय आसा हें सगळें कुटुंब आज तुमकां स्वागत मागता आनी तुमी तांकां ह्या सोबीत कुटुंबाक मोगाचो स्वागत दिवचो.
तशेंच ह्या कार्याक हाजीर आसात आमच्या ह्या वाराड्याचे तशेंच ह्या दिएसीचे हेर याजक आनी तशेंच विविध जाग्यांत हांव गोंयांत हांव आयल्यात आमचे कर्मेलीत फ्राद मंगळूरतान आयल्यात मैसूरतान आयल्यात महाराष्ट्रांत आयल्यात आनी गुजरात म्हाका सर दिसना तशें हांगा विविध जाग्यात हांव आमचे कर्मेलीत फ्राद आयल्यात तशेंच मंगळूर हांव जायतीं बाप सिल्टनाची अभिमानी आनी तशेंच कॉयरिस्तां आनी तशेंच बेनिफॅक्टर्स मोगाची सुमेस्त आयल्यात तुमकां सुमेस्तांक मोगाचो मोठो उल्हासाचो स्वागत. तशेंच हांगा जायतीं धर्म भयणी आसात हांगाच्या सर्व धर्म भयणींक प्रत्येक जावन ह्या मिसाच्या वेळार तुमी खंडीत जावन सिल्टना पासून मागला आनी ह्या उल्हासाच्या कार्यांत तुमी भाग घेतल्यात तुमकां मोगाचो मोठो स्वागत. तशेंच ह्या गांवच्या तुमकां सुमेस्तांक मुडकोणी गांवच्या ह्या फिरगजेक आनी तशेंच फिरगजेच्या भायल्या ह्या कुटुंबाच्या तशेंच ह्या सिल्टनाक वळखोवच्या बाप सिल्टनाक वळखोवच्या सुमेस्तां तुमकां मोगाचो स्वागत सुस्वागत. तुमच्या मनांत एक सवाल उदेवंक पुरो वो कोण आमकां स्वागत मागूंक आमच्या गांवांत येवन घे म्हणून कुटुंबाक स्वागत मागो वो कोण म्हणून म्हाकाय गोत्तू ना कित्याक सांगला म्हणून सिल्टन मागीर येताना काय सांगूंक पुरो तुमकां सुमेस्तांक एका सुत्रान मोगाचो माया मोगाचो स्वागत मागता दोन उतरां अखेर करता. मोगाळ उतरांनी समेस्तांक स्वागत केल्या बाप दीप फेर्नांद तुमकांय स्वागत आनी देव बरें करूं. मोगाचेनो गोडसाणेक आनी संतोषाक लागशिल्लो संबंद आसा गे कित्याक मनीस आपल्या संतोषाचो घडयो गोडशे वांटचे मुखांत्र एकामेका वांटून घेता. तर हांव उलो दिता नवो याजक बाप सिल्टन हांणी आपल्या आवय बापाय संगी आनी तशेंच वेदीचेर आसच्या याजका संगी मुखार सरचें आनी भोव अपुरबायेन मांडून दवरलेली केक कातरन आपलो संतोष आमचे मदें वांटून घेवचें. ताळयो दिवन आमी तांकां सांगा दिवया. आज आमी मागताव तुमचेर देवाचे बेसांव ओडाभिनंदन वर्ते आचरण आज आमी मागताव तुमचेर देवाचे बेसांव. मोगाच्यो झरी तुमच्या काळजांनी उमाळून उमाळ्या झरी मेळून दर्यो जावन वाळून सैतासो सुर्यो तुमच्या काळजां दर्यान मेळून परजणीक सणून उसवाडान बरोवन ओडाभिनंदन मोरते आचरण आज आमी मागताव तुमचे देवाचे बेसांव. मोगाचेनो बाप एंटोनीन हातांत घेतली लिखणी हट्ट धरलें उतरां संपणी गुंतली अर्थाभरीत उतरांनी जी भरलो मधुर गायनांनी. हांव उलो दिता गायन पंगडाच्यांक बाप एंटोनी लोपिसाच्या लिखणेद्वारे उदेलें एक अपुरबायेचें उल्हासूंचें गीत गावन बाप सिल्टनाक अभिनंदन पाठोवच्याक. Check, hello, check. Check, hello, check. Check, hello, check. Check, hello, check. Hello, check. सिल्टन बापा तुमकां आमी सगळीं उल्हासिता याजक जाल्ल्या तुमकां आमी अभिनंदन पाठयता. तुमकां देवान वेंचला देखून संतोश आमी पावता. तुमच्या याजकी जिणेंत आमी सगळे बरें मानता. उल्हास अभिनंदन तो संतोष जाल्या सगळ्यांक आमकां दे दे
तुमचे सोन्याच्या शेतात तुम्ही वावूचे उल्हास अभिनंदन तुमका संतोष झाला सगळ्यांका आमका केले मोठे भागे तुमचे सोन्याच्या शेतात तुम्ही वावूचे अवघ्या कुशी देवा तुमका आकारलो आमच्या मोडणे ताणे तुमका विंचून काढलो दुर्बळ्यांगुरी तो बापोर्ग तुमका पडून दोघे ताणे तुमका वापरलो उल्हास अभिनंदन तुमका संतोष झाला सगळ्यांका आमका केले मोठे भागे तुमचे सोन्याच्या शेतात तुम्ही वावूचे उल्हास अभिनंदन तुमका संतोष झाला सगळ्यांका आमका केले मोठे भागे तुमचे सोन्याच्या शेतात तुम्ही वावूचे मुद्रा तुमच्या तोंडात घालून असो देवी दास तुमचे रासोनी तुमचे मेसाव सगळ्या तो सुखोनी शेव पर्या तेरा तुमका आपली कृपा देते उल्हास अभिनंदन तुमका संतोष झाला सगळ्यांका आमका केले मोठे भागे तुमचे सोन्याच्या शेतात तुम्ही वावूचे उल्हास अभिनंदन तुमका संतोष झाला सगळ्यांका आमका केले मोठे भागे तुमचे सोन्याच्या शेतात तुम्ही वावूचे सोन्याच्या शेतात तुम्ही वावूचे सोन्याच्या शेतात तुम्ही वावूचे भोव मधुर थळ्यांनी नव्या याजकाक अभिनंदन पटयल्या कॉयर पंगडांक आनी तशेंच बाप एंटनी लोपिसाक देव बरें करूं मगचनो बरें मागचे संप्रदाय आमचे बोवारे आसा न्ही आमच्या काजरांनी आमच्या हर एका कुटुंबाच्या कार्यांनी जायते आमी करता बरें मागचे एक संप्रदाय आमचे थंय आसा नव्या याजकाक बरें मागूंक तांच्या कुटुंबा गेल्यांनी एक व्यक्तीक विंचून काडलेलें आसा कोण जावंक पुरो तो व्यक्ती तुमच्या मतींत जायते व्यक्ती आयल्या जावंक पुरो न्ही कोणाक सांगला न्ही कोणाक सांगला कारवार DCGच्या लोकांनी ताचें नांव आयकलां होन्नावरच्या लोकांनी ताका पळयलां कोण जावंक पुरो कोण जावंक पुरो तितलें मात न्हय आमच्या कार्मेल किरण मिडियांत जायते फावटी तांणी प्रसंग दिला तुमी पळयलां ताका हांगाच्या समेस्तांनी पळयलां एका ना एका रितीन तुमी पळयलां जावंक पुरो ते जावन आसात बाप रुडॉल्फ पिंटो जायते वर्सां आदीं मटतकेरींत फिरगज विगार जावन लोकां मोगाळ जाल्ले आज आमचे मदें आसात तितलें मात न्हय तांणी जायत्या वर्सां आदीं रोमांत वचून तांचें उंचलें शिकप लितुर्जी म्हळ्या विशयाचेर दोतोर सनद जोडन ते पाटें आयल्यात आतां प्रस्तुत ऋषिवण्णा म्हणलें आमचें स्पिरिच्युअल सेंटर थंय ते वडील जावन वावर दिवन आसात हांव आपण दिता बाप रुडी पिंटो तांणी मुखार येवचें आनी आमच्या भावाक नव्या याजकाक बरें मागचें बाप रुडी सदांच लितुर्जी सूख केल्यार खंडीत आयकूंक मेळटा रेडिओ मिर्ची पूण तांचे तावन जायते शिकता सूख करिनाशी ते सांगात आसल्यार हांसोंक दादोशी आतां मुखार येतात बरें मागोंक उतरां मोगाची मोगळ भाऊ भयणीनो सोमेस्तांक तुमकां बरो दीस मागता आनी पयल्यान पयलें
आत्तांच थोड्या घडया आदीं याजकी दिक्षा आपणायलेल्या फादर सिल्टन नोरोना तुमकां बरें मागता आनी ह्या वेळार इल्लेशे लांबायेन कुटुंबाची वळो करूंक आनी तांकां बरें मागूंक हांव आशेतां. याजक पूण व्हड आज सकाळांक तुमकां कुशीच तोंडार हांसो पूण घरांनी काजार आसतना चड करून चेडवाक ओपसून दितना चेडूंक या बाय तें उडास दवरचें तुवें ओपसून दिता आसतना घरची रडतात थोडी. एकलो याजक ताका ट्रान्सफर जावन आनी एका फिरगजेक वेसो आसलो खंय आनी ह्या फिरगजेंत आमची रोजीन बाय तली एकली आसली रडता खंय देखून हो याजक म्हणालो खंय रडनाका गे बाई मुजाकी बरो आनी एक याजक तुमकां येतलो म्हणून ताकाच हांव रडते आसा बाई पयल्या बोटी आमकां तशेंच म्हणलें आपणाच्या की बरो आनी एकलो याजक येतलो म्हूण कांय बरेंपण जाल्लें ना म्हूण. पूण आज हांगा पयल्यान पयलें नव्या याजकाक भलायकी मागच्या पयलें आमचे प्रोविन्शियल म्हणाले वडोलो कोण आमचो फादर दीप ताका स्वागत करता आसतना तांकां ते गोंयकार तांकां कन्नड समजता पूण ताका लागून हांव कन्नडाचो शब्द वापरतां. ओ पयर टीव्हीर एकटी एका बायले सुन्याक दाखोवन ताणें पिलां घाल्लीं 5 देखून टीव्हीर एंता करुणामाई ताई म्हणून कित्याक 5 पिलां घाल्या उपरांत हें बारीकशें जावन अशें करून सवकास करून लोकून वेतालें खंय तसो आमचो प्रोविन्शियल जाला. पूण तांकां बारीच खुशी आनी आपले मिसांव करूंक बाप सिल्टन मुखार सरता आसतना आरंभाचेरच एका वाग्मीन पवित्र सभेच्या व्हड शिकोणदारान सांगिल्ली उतरां एक फुलटन शीन म्हणलो बिस्प सांत म्हूण ताका पासारचे आसले पूण थोड्या कारणांक लागून ते फाटीं पडलां. पूण तो म्हणटा हांव इंग्लिशांत ती तांणी सांगिल्ली उतरां वापरता मागीर कोंकणींत सांगता. अपुरबायेची उतरां तो सांगता. ओ प्रिस्ट यू आर ए गिफ्ट अन टू दाय सेल्फ. हे याजका तूं आपणाकच एक व्हरतें इनाम. आमी इनाम दिता घेता पूण एक याजक आपणाकच कित्याक हर एक पोटी तो बलिदान भेटयत आसतना ताच्या की व्हरतो अभिमान ताका भोगसो ना. देखून आज असलें इनाम देवान बाप सिल्टनाक दिलां पूण तोच आज आपणाक हें कितें इनाम दिते आसा. देखून ह्या इनामाचे चडीत वळोवक तुमकां दिवंक हांव आशेतां. पयलें जावन कुटुंबाची वळोवक. ताचो बापूय फिलीप नोरोना सादो मनीस अपुरबायेच्यो हांसो आनी ह्यो हांसो दिता आसतना ताचें नेणटेपणी उदारपणी दिसता. तो गरबांचें काम करता या गाद्याचें या शेताचें काम करता आनी आमचो भारत देश शेतकारांचो देश देखून आमी म्हणूं येता तासोय वांटो मोठो. देखून आमी ताच्या बापायक आज सबस्की दिता. ताचे सांगता आसा ताची आवय रोजीन नोरोना कुटुंबाची स्त्री रांदपीण जावन वावुरता आनी ह्या घडये आमी केदाळाय म्हणटा जेजूक ताचें याजक पोवन बरें करून सांबाळूंक जालें ताच्या आवयनी ताका बरें करून वागयल्लें. चिंत्यांकाय बऱ्यांतलें बरें रांदून वाडून तिच्या पुताक तिणें दिल्लें जेजूक. देखून ही आवय रांदपाचो वावर करता आसतना हेरांक मात्र न्ही तिच्या भुरग्यांकी जेवणा सांगता एका आवयचे बरे शेगूण तिणें दिल्यात. आनी ह्या घडये हांव वाखाणूंक सोदतां तिका कित्याक ह्या फिरगजेंत हांव कितल्या फावटी आयलां आनी बाप एंटनी लोपेज दुसऱ्या कडेन आसले त्या काळार कारिकल आसले पूण हांगासर आसले बाप बेनेडिक्ट रॉड्रिगस आनी हर एक फावटी येता आसतना ती दाट मासलेची कडी तिची रूस म्हाका आजुनी उगडास आसा आनी ती रांदून दिताली. देखून तिका हांव आज ह्या घडये हांवें चिंतूंक ना तिच्या पुताच्या वर्दी दिसा तिका एक देव बरें करूंक सांगूंक म्हाका एक अवकाश मेळटलो म्हणून. पूण आज मेळ्ळा बाय तुवें म्हाका अपुरबायेचें जेवण रांदून दिल्ल्या खातीर हांगा तशेंच हांगा ह्या फिरगजेंत कोण याजक आसले तांकां तांची सेवा केल्ल्या खातीर तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. 4 भुरगीं तांकां 4 मालगोडो स्विझर येदोळस आमकां सांगलें
वावराक लागून तो बैल्या गांवांत आसा, इस्रायलांत आसा, आनी ताच्या भावाची व्हड पळोवंक मस्त आशिल्लो तो. पूण वावराक लागून थोड्या फावटी आमी म्हणटा घरा फंक्शन आसूंक पुरो, पूण थोड्या फावटी काम सुकलें जाल्यार मागीर आमीच त्रासान पडटा. देखून भावा वयल्या अभिमानाक लागून आईच्या ह्या सगळ्या कार्याचो भार ताणें आपणाचेर घेतला. आनी हांव चिंता खंडीत आज ताच्या यादनीक भावाची मागणी ताका पावतली आनी तोय हे कार्यक्रम भविश्यात देखते आसा. देखून वय सांग आनी आजच ही व्हड दवरच्या खातीर एक कारण आसा. आज ताचो जल्मा दीस स्विजर असो. देखून हांव चिंता आतां तो हे कार्यक्रम पळयते आसा म्हणून. देखून कांय उपरांत कांय ताका विशयस आसतले, पूण आमी एक घडी हांगा तावन म्हणयांगी, कित्याक आईच्या सगळ्या कार्याचो भार ताणें आपणाचेर घेतिल्लो आसा आनी आज ताचो जल्मा दीस. देखून आमी हांगा तावन एक हॅपी बर्थडे म्हणयांगी ताका. तो खंडीत आयकतलो. हॅपी बर्थडे टू यू, हॅपी बर्थडे टू यू, हॅपी बर्थडे टू यू डियर स्विजर, हॅपी बर्थडे टू यू. तुज्या भावा वयलो अभिमान आमी मानता. हांव कॅमेराक पळोवन सांगते आसा कित्याक ताका पावतलें. तुज्या भावा वयलो अभिमान आमी मानता आनी देवाचो आशिर्वाद तुजेर मागता. दुसरो सिल्टन. सिल्टनाची वळख इल्लीशी सडीत मापणां उपरांत सांगता. तिसरें आसा मुखारी व्हंकलबाई प्रिया. ओके, तें आतांच लज येता. आदी म्हणटाली आमची मलगणी हासतना कळ्ळें माय म्हणून. कोण अपुरबायेचें चेडूं ते नर्स जावन SDM हॉस्पिटल धारवाड हांगासर वावर करना आसा. देखून प्रियाक सगळें बरें आमी मागता आनी देवाची आशिर्वादान तुजेर मागता. ताचे उपरांत सांजू हांव खंय आसा थंय बसून आसा. ताणें विज्युअल आर्ट्सांत मैसूर तावन बॅचलर पदवी आपणायल्या आनी ताचे हव्यास आसात फोटोग्राफी आनी व्हिडिओग्राफी. देखून ह्या वावरा सांगता तो ताचे फुडार असो वावरी हांगा ह्या गांवांनी सोदून आसा. देखून ताकाय आमी बरें मागता. आनी कुटुंबान मालगडो आमी म्हळें, पूण कोणायचे चौगां भुरग्यां पैकी एकल्याची वर्द जाली. त्या गांचे कांय काजार आनी जावंक ना. देखून सिल्टन केदाळे म्हणून आसलो. म्हाका पळया म्हाका कितलो बरो अवकाश मेळ्ळा. त्या गांयचे रेस्पेर हांव करतलो म्हणून. बाबा तूं त्या गांयचे रेस्पेर न्ही, जायत तांचे बालती मी करतलोय. आयकलें मुगो बाय? ओके, तुवें आयकलें मरे बाबा. ताका आयकता. ओके. आतां आयच्या प्रधान व्यक्तीची वळख बाब सिल्टन. जानेवारीच्या 13 तारखेक 1995 इसवेंत 1995 ताचो जल्म जालो आनी जून 2011 वर्सांत तो सेमिनरीक भरती जालो. ताचे पयली आंगवण फर्स्ट प्रोफेशन ताणें 14 डिसेंबराच्या 2015 वर्सा केले आनी ताचे उपरांत ताची शाश्वीत आंगवण सोलेम प्रोफेशन मेयाच्या 20 तारखेक 2022 वर्सा ताणें केली. ताचे उपरांत गेले त्या वर्सा जुनाच्या 5 तारखेक ताच्या हेर सांगत्या सांगता ताका दियाकोनाची वोर्द मंगळुरांत मेळ्ळी. ताणें ताचें प्राथमीक शिकप गव्हर्मेंट स्कूल केरवळ्ळी थंय केलां आनी हायस्कूल हांगास लागशिल्ल्या गांवांत आरोग्य माता गुंडीबाळाच्या इस्कालांत थंयसर केलें. ताचे उपरांत ताचें PUC शिकप आमच्या सेमिनरीच्या घरा तावन मडन त्यार मंगळूर तावन कर्ण. ताचे उपरांत हेर ताचें याजकपणाचें शिकप आनी ग्रॅज्युएशन ताणें मैसूर तावन केल्लें आसा. आज ह्या घडये बाब सिल्टनाची सडीत वळख सांगता आसतना वडलो वर्दी वेळार एक जाल्लो एक विशय हांव तुमकां सांगता. एक सर याजक येवन नव्या याजकाक वेंग मारून तांकां याजकांच्या मेळीन घेवचें म्हणून आसलें आनी त्या वेळार इल्लेशें मुजकी पयलीं आयिल्लो बाप बेनेडिक्ट आनी तांणी एकामेकां वेंगतना इल्लेशें तांचे उमाळे दिसले, तांची बोगणां आनी दोगी इल्लेशे रडकुरे जाले. हाका कित्याक म्हूण समजता खंडीत बाप सिल्टन उपरांत तुमकां विवर्सितलो. पूण तांच्या देवापोवण्यांत बाप बेनेडिक्टाचो पात्र विशेश. देखून ह्या घडये बाप बेनेडिक्ट तुमकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुमच्या बरेपणाक लागून आमकां एक कार्मेलीत एक याजक मेळ्ळा.
थोडे गुण हांव सांगूंक सोदतां बाब सिल्टनाचे. चड लांबोवंक वचना दगेचे दीस. बाब सिल्टन एक बरोसो वागमी, बरो उलोवपी आनी मागण्यांत ती हेरांक मुख आसून व्हरची तांक ताका आसा. देखून मंगळुरांत तो ताचें देवशास्त्र शिकप करता आसतना ताचे ते अपुरबायेचे मागण्यांत मुखेलपण आमकां दिसतालें. देखून केदाळा केदाळा कॅरेजमॅटीक मागणे आसतनाय तो अपुरबायेन लोकांक एक ब्रदर जावन आसतना सयत ताचें मुखेलपण दाखयतालो. ताचे उपरांत आमचो बाप सिल्टन बरो संगीतगारी, म्युजिकांत मस्त उर्बा ताका आनी ताका लागून ताची मस्त मंगळूरची ताच्या कोयरांत पुरा भाग घेतिल्ली आनी खंयच्या खंयच्या कोयराक ताणें ट्रेन केलां, शिकयलां ती अभिमानी हांगा आसात जायतीं जाणां. आनी आयच्या कोंतारांत ती तांणी आळे भाग घेतला, आळे हांगा हाताळय ती आसात. तांकां एक घडी पळया म्हळ्यार कित्याक आतां म्हणनाकात आतां बऱ्यांतली बरी कोणी कापडां न्हेसून तुमी आयल्यात, कोणीय पळयनात जाल्यार तुमी न्हेसतात या ती. देखून तांकांय आतां आमी पळयलें म्हूण बारी खुशी. अपुरबाय तांणी केदाळय तांकां सांगात दिला बाब सिल्टनाक. आनी देखून हांव कितें सांगूंक सोदतां, संगितांत उंचलो हात तांचो. देखून मुखल्या दिसांनी तुमची संगीत कला मुखासून वचूंक आनी ताच्या सांगाता म्युजिकांत ताचो मावळो आसा, तोय मस्त फामाद जाल्लो आसा, तुमकांय गांवकारांक ताची वळख आसा. ताच्या सांगाता बाब सिल्टन एक बरो दिसांनी ताच्या याजकपणान मस्त उपकार असो जातलो. कित्याक एक लोकां म्हाका याजक जाय जाल्यार हो गूण आसूंकूच जाय. देखून खंडीत हांव चिंतां बरें जातलें. याज आमचो बाब सिल्टन एक खेळांती उखल्लो हात ताचो, पूण हांवें चड ताणें खेळिल्लें पळोवंक ना. पूण मंगळूर आसतना हांवें ताणें क्रिकेट खेळचें पळयलां. बरो स्पिनर तो चहला भशेन, बरे करून हात थंय हांगा कशें म्हणी गुंडान बॉल घालतलो. आनी ताचे सांगता चहला भशेनच बॅट्समॅनी समजलें तुमकां कशें म्हणून. कांय ना, गाद्यान कोसूंक वेच्या बरी ताचे पॅन्ट चड्डी वयर व्हरून बॅट धरणीक मारचे पळयत आसतना कांय जर तर 16 रनांच्या बदला 6च्या बदला 12 आसले जाल्यार 12 मेळटे गी म्हूण तसलो खेळगाडी तो. ताचे सांगता दिल्लो खंयचोय वावर पोंताक पावोवची हुशारगाय ताच्या लागीं आसा. तिरासन आमी म्हणटा कमिटमेंट. देखून जावं मागण्या रजारांत जावं पुरो आनी खंयच्याय बऱ्या सेवेंत कितेंय ताका काम दी, तिरासानेन करचो मनीस. ताच्या उपरांत सगळ्यांक इगजमतेच्या कुशीक आकर्सूनचें व्यक्तित्व ताच्या लागीं आसा. बऱ्यांतलें बरें लोकां खातीर दी जय आपणें करी जय म्हणली आशा. ताच्या उपरांत हांवें निमाणें म्हणयन हर एकांत तो हुशार आसा. हर एकांत चिंतात गी तो ताका पळयतना तो एक बरो हेड ड्रेसर म्हूण केस काडचो. हेड ड्रेसर म्हजेय ताणें केस काडल्या. मंगळूर आमी आसता आसतना म्हजेय केस आमी थोड्या फावटी सेमिनरीन तर पुरा आमच्याच ब्रदरांक आमचे केस काडोवचे. पूण एक दीस म्हाका मारूंक पडलें कित्याक गी ताका म्हजेर राग आसलो आनी ताणें म्हाका लोपेस कट्ट दिल्लें. सांगात लोपेस कट्ट म्हळ्यार कितें म्हणून. फादर एंटनी लोपेजाचे कट्ट. व्हडणे ताचे सांगता सोबीत सोचेडो कळ्ळें. आमी ते इंग्लिशांत एक सांगणी आसा न्ही खंयची एडवर्टायजमेंट कळ्ळें, ओनर्स प्रायड नेबर्स एनवी म्हणून. देखून कोणी चेडवां ताचेर दिश्ट घालता जाल्यार तुमकां एनवी, आमकां प्रायड कार्मेलितांक. कित्याक ही ताची सोबाय ताच्या देवापणाच्या वावरांत ताच्या मुखल्या जिवितांत खंडीत आमकां दिसून येतली. देखून बाब सिल्टन तुका आमी सलाम म्हणटा. कित्याक तिरासानेन इतलीं वर्सां तुवें तरबेतीन सरली आनी आज ह्या हंताक तूं पावलाय. ही तिरासन आनी मुखल्या दिसांनी ही तिरासन गरजेची. देखून ह्याच दिएसीच्या कारवार दिएसीच्या खंयच्याय एका कारणाक लागून हांव हें नांव काडना. ह्याच फिरगजेंत एक विगार जावन आसलो. ताणें सांगली एक अपुरबायेची उतरां इंग्लिशांत हांव सांगता. ओकेशन इज अ मिस्टरी बट पर्सुवरन्स इज अ ग्रेटर मिस्टरी. देवापूण एक मिस्तेर पूण तिरासन देवापुण्यान तिरासन आसा न्ही ताच्या व्हड मिस्तेर. आज आमी तेंच तुका आशेतां. तुवें देवापुण्यात थंय तिरासन जोडल्याय आनी आज याजकपण आपणायलाय. देखून मोरा पर्यान हें याजकपण सांबाळून दवर आनी व्हड मिस्तेरांत तुका जैत आपणाय म्हणून तुमकां आशेतां
आनी तुका सर्व बरें मागता. मोगाळ उतरांनी नव्या याजकाक बरें मागल्या बाप रुडॉल पिंटो तुमकां देव बरें करूं. मोगाचें न्हू रूख पालयतना ताच्या अंक्रेतावन कोगुळ गायतना रूख दादोसकायेन भरता. पावसा थेंब्यांनी रूख 5व्या रंग्यांनी भरतना पावसा थेंबे संतोषान भरतात. कुटुंबाच्या सांद्याच्या मिनतीन एक सांदो एका यशस्वीच्या पावंड्यार पावतना सगळें कुटुंब संतोषता. आनी तोच संतोष आमचे मदें व्यक्त करूंक नव्या याजकाची आवय आनी बापय आनी भाव आनी भयण नव्या याजकाक मान पटयतले. तळ्याच्या आवाजान आमी तांकां सांगात दिवया. नव्या याजकाक अभिनंदन पटयल्या कुटुंबादारांक देव बरें करूं. मगचें आतां विगार बाप एंटनी लोपीस आनी फिरगजगार मेळून नव्या याजकाक मान पटयतले. मोगाचनो विगार आमचो फादर एंटनी फामाद ते तांच्या गिता गायनांनी सगळ्यांक बरी देख तांच्या जिणेनी तुमच्या सेवेक आमी सदांच ऋणी. आतां नव्या याजकाक बरें मागोवंक मुखार येतात तांच्या मोगाळ उतरांनी. मोगाच्या भाव भयणीनो, हो वर्तो संदर्भ आमकां सगल्यांक नवे याजका बाप सिल्टन नोरोनाक अभिनंदन पाठोवंक, उल्हासूंक, बरें मागोवंक आनी हें सगळें जायत आसा. 6 वर्सां आदीं हांव हांगासर आयल्या वेळार तो रजेक आयल्या वेळार जायते पटींक म्हाका मेळिल्लो आमच्याच फिरगजेचो देखून. पूण चडावत तो आयल्या वेळार फादर व्हड आमची
म्हजी आमच्या फिरगजेंत त्या वडिलांनी डिसायड केल्ली जाल्यार हांगा आसतली. तुमी कितें म्हणटात? हांव म्हळ्ळें नो अभ्यंतर, म्हाका कांय अभ्यंतर ना, बारीकशी आमचोच भुरगो. आनीक डिसेंबरान ताणें सांगलें फादर वर्ड फिक्स केला मे 10 तारखेर म्हूण. हांवें म्हळें म्हाकाय बदली जावची आसा केदाळा आनी कशी हांव नेणा जाल्यार ओके तूं फिक्स कर, कांय बेजार ना, आमी करया. आनी तशें केल्ल्याक ट्रान्सफर ना. ओके जालें. एक दुसरें वर्द आज हांगासर आसा करूंक आनी तांच्या वडिलाच्या तर्फेन तांची अनुमती घेवन ती हांगासर दवरूंक ताणें व्हड मन केल्ल्या वरवीं ताका याजकी दिक्षा हांगासर मेळ्ळेली आसा. ताच्या उपरांत तो याजक ह्या तारीखेर फिक्स करता म्हणटा आसतना जानेवारी थावन हांव ताचो माम कॅजिटन डायस ताच्या फाटल्यान तुवेंच जबाबदारी करून घे जाय म्हूण सांगलेल्याक व्हडनी फादर तुमी आसा जाल्यार म्हाका कांय बेना, हांव रेडी. आनी तशें जावन ताणें एकच तें कोवीड टायमा वेळाचेर म्युजीक कंपोज करून धाडलेलें, हांवें उतां घालून ताका फाटीं धाडलेलें. तें सगळें आज आमच्या वर्दी खातीर आमकां सेट करूंक फावो जालें. देखून म्हज्या उतरांनी आनी 1-2 कांतरां हांवेंच म्युजीक गायला आनी पुर्ती म्युजीक गायनाक हार्मोनी आनी म्युजीक कॅजिटन डायस. 1 मिनीट हांगा तुमी सगळे वळखतात ताका, पळया. एकदम फेमस, नॅशनल आनी इंटरनॅशनल फेमस. हमसलेका बरोबर वावर केल्लो, आतां ताचोच म्युजिकाचो वावर तो कर्ण आसा. तशें जावन आमी फाटल्या 3 म्हयन्यांत थावन ग्रूप करूंक, तांकां म्युजीक धाडूंक आनी तांणी तरबेती तांचे इतल्याक करूंक आनी शेकी हे गेल्या हप्त्यांत आमी सांगाता येवन प्रॅक्टीस करूंक आमकां अवकाश मेळ्ळो. आनी फाटल्या 3 दिसांनी आमी कितली पुराय सिंगर्स, ती पुराय आमची आसात मुडकोणेंची, हडिनबाळची, होन्नावर, कासरकोड आनी मँगलोर, ती पुराय याजक सिल्टानाची आस्त. तशें जावन ती पुराय आमचे मदें येवन कोयराक ग्रुपाक जॉयन जावन आज भोव अपुरबायेन गायन केलां. आनी हांव पावता खंडीत चिंता तुमी खुशी जाल्यात म्हूण. वय हय खंय ओके. देखून बाब सिल्टनाक हांव अभिनंदन पाठयतां, सर बरें मागता आनी तुमकां आयच्या सगळ्या संभ्रमांत वांटो घेतल्यांक हांव साबाशकी पाठयतां. पयल्या सुवातेर हांव काळजांत थावन आमच्या प्रोविन्शियल बापाक हांगासर हाजर आसलेल्या तांकां देव बरें करूं म्हणटा. हाचे आदीं तुमच्या नांवान म्हज्या नांवान हांवें बी सायबाक देव बरें करूं म्हूण सांगलां. आनीक ताणें वच बेगी तुका आपयतात थंय वच हांव मॅनेज करता म्हूण तो मॅनेज करून पौशा गेला म्हूण दिसता, कित्याक हांव तुमच्या मदें येवच्याक पयल्यांत आयलो. देखून गवळी बापाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तेच बराबर प्रोविन्शियलाकय हांव देव बरें करूं म्हणटा. हाचे भायर ताच्या कावन्सिलर्स आसात, सुपिरियर आसात, तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. ऑल OCD प्रिस्ट एंड ब्रदर्स जायते आसात हांगा, बिरेंच बरले बरें आसा. बी साहेब म्हणटा आमकांच वोकेशन ना म्हूण. देखून तुमकां मस्त आसात. देखून परतून पाप साहेबाक कितें परवानगी दिल्यार तुमचे थोडे आमकां DCG या, बेजार ना. ओके. बी साहेब म्हणटा जाय आमकां. हांवें ताडपोरच्या दिसाक म्हणालो बा म्हजो हांव बिस्प जावन हांवें पयल्या वोट दिवची पडली एका रिलिजियसाक, सेक्रेड हार्ट फादर अळणेंकी. दुसरी वोट दिवंक पडली कासरकोड कापुचीन दोगांक. आनी तिसरी वोट दिवंक पडली तुमच्या फिरगजेंत OCD कार्मेलिताक. आमच्या DCG कांय ना. देखून मुखल्या दिसांनी तरी बेसायबाचें मन जावन आसा आमच्या बापायनी जायत्यांनी आमच्या DCG खातीर देवापावणी उपजोवच्या खातीर मागूंक. तुमच्या भुरग्यांक देव आपयता जाल्यार त्या मनांतलें कितें तांकां फुडें धाडूंक. मुखल्या दिसांनी कारवार इंटरव्यू आसा, आपयलेलें आसा 22 तारखेर म्हूण सांगलां बेसायबान. देखून आमच्या मदल्या भुरग्यांक हांगा मात न्ही मुडकोणे मात न्ही सगळे आमच्या DCG थावन कोणी एप्लिकेशन घालता जाल्यार तांकां इंटरव्यूक 22 तारखेर आपयलेलें आसा. सकाळी मायत्यान देयकोनांची वॉर्ड आनी सांजेच्या मायत्यान तांकां इंटरव्यू. म्हणपाक येता साबारांनी म्हण कितें एप्लिकेशन येयलां म्हूण सांगलेलें आसा.
लावन दी ते मुखार सरून दी आनी देवपणे खातीर आमी मागूंक जाय उपजोवंक मात्र न्ही मुखार सरले खातीर मागूंक जाय तांची तरबेती पुर्ती जाता पर्यंत देवान तांकां मुखार सरून वचूंक प्रेरण दिवच्याक तशेंच आमचे याजक आयच्या दिसाक संभ्रमांत वांटेली जाल्यात तांकां देव बरें करूं म्हणटा डिकन्स आसा तांकां देव बरें करूं म्हणटा धार्मीक भयणां आसात तांकां देव बरें करूं म्हणटा सिस्टर बिना सांगाता काल राती ब्रदर फादर आतां फादर सिल्टन अनंत उपकार मागून आपयले दोगां सिस्टरां आसात तांचो एकली सिस्टर वायलट तिचोय जल्माचो दीस खंय आज सिस्टर तुकाय हय न्हू गत आसा सिस्टर वायलट म्हण तिच्याय जल्माचो दीस तिकाय आमी अभिनंदन पाठयता हॅप्पी बर्थडे म्हणटा आयच्या देवस्तुतेन वांटो घेतलेल्या सर्वांक हांव उल्हासिता आनी अभिनंदन पाठयता कॉयर ग्रुपाक सक्तांनी जायती वाउंड काडन फाटल्या 1.5 म्हयन्यां थावन बरें प्रॅक्टीस करन आज बरे तरेन गायन केल्या तुमकां सगल्यांक हांव अभिनंदन पाठयता आनी काळजान थावन देव बरें करूं म्हणटा आनी तांकां म्युजीक दिल्लो आमचो फामाद कॅजिटन डायस ताकाय आनी कुटुंबाकय हांव काळजान थावन देव बरें करूं म्हणटा हे सगळी मांडावळां करूंक आमच्या गवळीक मंडळीच्यांक मिटींग केली 1.5 म्हयने आदीं आनी जबाबदारी दिल्ली ही वॉर्ड आमच्या फिरगेजीन जाता आमच्या फिरगेजीचो भुरगो ताका कुशल करूंक आनी आमचोच भुरगो म्हूण सगल्यांनी आमी वाडे 6 वाडे आसात वाड्याच्या सगळ्या कुटुंबांच्यांनी ताच्या खातीर विशेश रितीन आमचो वावर करून ताका अभिनंदन करूंक उल्हासूंक आनी ही वॉर्ड बरे तरान जायशें पळोवंक उलो दिल्लो देखून सक्कट गवळीक मंडळीच्या सांद्यांनी आर्थीक समितीच्यांनी विमेन्स लिगाच्यांनी युवा जाणांनी आनी भुरग्यांनी बरो सहकार आनी आदार दिला तुमकां सगल्यांक हांव शाबासकी पाठयता देव बरें करूं म्हणटा आमकां मेस्ताना खाली 4 आल्तार भुरगे दिसून आयलेले आज मागीर कशा भशेन एकठांय करतना आमचेच भुरगे 9-10 आल्तार भुरगे जावन आज सगळ्या देवस्तुतेक तांचो वावर सुफळ जाल्लो आसा देव बरें करूं आमच्या 6 वाड्यांक आनी वाड्याच्या सर कुटुंबांक हांव अभिनंदन पाठयता देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ताणें फुलां पाकळी दिवन आमच्या भावाक याजक सिल्टन नोरनाक तांची अपुरबायेची काणीक दिल्ली आसा ती ताका हांव आतां दितलो तेच बराबर आमच्या डबल कार्यक्रम म्हूण येत आयच्या दिसा परत जाता तुमी चिंतलेलें जावं ना पूण आमचो आर्का सांगाता गेट आनी गेटी वयर आर्काक सांत आंतोनीची माज बसयलेली आसा बेसाय फाटल्या दिसांनी आयल्या त्या वेळा 29th ती रेडी जाल्ली जाल्यार म्हजो ओडजीचो दीस देखून तूं कर त्याच दिसाक ब्लेसींग कर म्हूण ताणें सांगलेलें तें जावंक ना पूण मागीर ह्या दिसांनी मेळटा आसतना सांगलें 10 तारीखेर तरी आमी तें कंप्लीट करूंक प्रयत्न करतात तुमी येताना तुमकां वेलकम करतात वेलकम करतनाच ल्हानशी मागणें विधी करन सांत आंतोनीची माज बेंजार करन आमी पुरसांवर देव मंदिराक वचचें म्हणटाना तें कार्य आसा तशें चल्लें आनीक आमकां काल राती पासून जायतें काम करून ही तयारी करून दिल्ली आसा हाका मुख्य कारण डिजायनींग आर्किटेक्ट इंजिनियर रोनाल्ड रोजारियो पावला म्हूण हांव चिंता ताका म्हयन्याचे मीस आसा म्हूण येता म्हणटालो 11:30 वरां उपरांत हांगासर ये म्हणलेलो आसा म्हूण हांवें सांगलां आयला जाल्यार भोव बरें आनी कॉन्ट्रॅक्टर जावन आसा पद्मनाभा ताका हांवें आयच्या कार्यक्रमाक यो म्हूण सांगलेलें तांकां दोगांकी ल्हानसो सन्मान आसा आमी करतले हाज्या उपरांत मोगाच्या भाव भयणीनो आज सगळी देवस्तुती चलोवन व्हरूंक फादर बार्नबास कारण आनीक फादर जस्टीन ओड उमेदीन ओड उर्बेन काल दनपारा उपरांत थावन आतां ही सभा कार्य सप्ता पर्यंत मीस जाता पर्यंत तांचो पात्र वर्तो जावन आसा आनी ताजे उपरांत स्टेज कार्यक्रमाक फादर जोसफ MC जावन आज वावर केला ताकाय हांव अभिनंदन पाठयतां सक्तांक तुमकां एका उतरान देव बरें करूं म्हणटा कोणाकी चुकला जाल्यार कांय बेजार ना हें आमचेंच कार्य आमी सुदारसून घेवचें आनी सगल्यांनी एकामेकाक पाट टापडून साबासकी म्हणचें देखून फुलां डेकोरेशन ऑल्टर डेकोरेशन सॅक्रिस्टीचीं कामां फातिमा एलिटा आनी प्रतिभा सिस्टर बिना आनी तिच्या सांगाता उरल्या सिस्टरांनी हें सगळें केलां तांकां हांव काळजान थावन देव बरें करूं म्हणटा हांव उपकार मागतां रोनाल्ड रोजारियो हांगा पावला जाल्यार मुखार येवंक रोनाल्ड रोजारियो आसा देव बरें करूं या बेगीन फुलां बुको ल्हान बुको
बुक्को फुलाचे प्लस पाटापाट पद्मनाभा जारकनीमच्या मुखार ह्या लोकांत आमच्या सगळ्या लोकांचो मोग भरलेलो आसा, तांचो त्याग भरलेलो आसा. तो आमच्या बाप सिल्टन नॉर्नाक मोगाची काणी जावन सगळ्यांनी भेटोवची जावन आसा. देव बरें करूं. भोव अर्थाभरीत उतरांनी नव्या याजकाक अभिनंदन पाठयल्या आनी तशेंच आम्हा समेस्तांक बरें मागल्या बाप एंटनी लोपेज तुमकां देव बरें करूं. मगचनो आतां मुडकणेची युवजनां सक्कड मुखार येतात आनी नव्या याजकाक अभिनंदन पाठयतात. नव्या याजकाक अभिनंदन पाठयल्या. मुडकणीच्या सर युवजनाक देव बरें करूं. कुटुंबांत अलंकार बाळ, कुटुंबाची मालगडी तांचें बोळ. आतां नवो याजक कुटुंबाचो उपकार आठोवन ताच्या आवय बापायक आनी तशेंच ताच्या भाऊ भयणीक मान पटयतलो.
जोरान ताळयो दिवन आमच्या नव्या याजकाक आनी तशेंच ताच्या कुटुंबाक आमी अभिनंदन पाठोवया. मोगेशनो आमकां होन्ना वर्चांक काळजाक लागशिल्लो गांव खंयचो? मंगळूर गोंय शहर. गोंय शहर न्हय गे. कित्याक म्हळ्यार आमची जायती तरणाटीं गोंयांत वावर करन आसात. तितलें मात न्हय, जायती आमची कुटुंबां गोंयांत वस्ती करन आसात. तितलें मात न्हय, पोरच्या पोरुस होसाडांत एक भोव पुरबायेचो तियात्र आयलो. खंयचो तो? 12 शुक्रार 13 ब्रेस्तार न्हय गे. 12 ब्रेस्तार 13 शुक्रार. म्हज्या मोगाच्या भावना भिडून आमकां समेस्तांक गोंय म्हळ्यार लागशिल्लो गांव. त्या दुखून गोंयचें वारें आमकां चड लागशिल्लें. तितलें मात न्हय, आमकां कार्मेलीतांक गोंयचो प्रोविन्शियल जावन मेळ्ळा. त्या दुखून हांव विनंती करतां आमच्या कर्नाटक गोवा प्रांत्याचे वडील मनादीक सिल्वेस्टर डिसोजा नव्या याजकाक अभिनंदन पाठोवच्याक. मोगाच्या भाव भयणीनो, वेळ जाला आनी गरमी चडटा म्हणटच चड हांव लांब उलोवंक सोदिना आनी थोडी दिनवासनीची उतरां हांव उलयलां बेसपासलो तेन्ना. पूण ह्या नव्या याज्ञीक भावाक हांव उल्हासूंक सोदतां. तुमकां सांगलां ते भाशेन आमच्या कर्नाटका गोवा प्रांताक ह्या वर्सा 5 जाण नवे याज्ञीक फावो जाल्यात. बट डिमांड इज मोर देन सप्लाय. जायते जाण आमचे लागीं मागतात आमचो आदार, आमची सेवा, न्हूच इंडियेंत पूण इंडिये भायर. आमचे मोदें आसा टांझानिया गांवांचो एक याज्ञीक. आमी थंय 40 वर्सां थावन वावर कोत्ता. तें आमचें मिसांव आनी थंय 15 आमकां त्या गांवचे टांझानिया गांवचे याज्ञीक फावो जाल्यात. तो एकलो हांगा आयिल्लो एक कोर्स करूंक आतां सोंपोवन तो पोत्तून टांझानियाक वेता. म्हणटच देवाक आमी अर्गां दिता. हें आमकां देणें फावो केल्ल्या खातीर, ह्या याज्ञीक 5 नव्या याज्ञीकाचें देणें फावो केल्ल्या खातीर आमी देवाक वाखाणटां. ह्या नव्या याज्ञीकाची वळख आमच्या फादर उडीन केल्या. पूण आनी एक गूण जो हांवें पळयला तो जावन आसा ताचें आस्तें मुखामळ. यू ऑलवेज सी हिम स्मायलींग. पवित्र सोबेंत एक स्मायलींग पोप म्हणून आसलो. यू नो हू इट इज? जॉन पॉल द फर्स्ट. जॉन पॉल द फर्स्ट अल्बियानो लुचियानी ताचें नांव, इटालिया गांवचो. तो फकत 30 दीस पापसाहेब आसलो. 3 दीस जाल्या उपरांत तो अंतरलो आनी मागीर आमकां जुआंव पावलो दुसरो फावो जालो. ही वॉज नोन एज द स्मायलींग पोप. तेच भाशेन जेन्ना आमी सिल्टनाक पळयता सदांच ताचें आस्तें मुखामळ. इंग्लिशीन एक म्हणणी आसा, स्मायल इज द विंडो ऑफ द सोल. आस्तें मुखामळ जावन आसा जनेल आमच्या भितरल्या जिविताचें, आमच्या आत्म्याचें. म्हणटच जरी तर आमकां भितर संतोश आसा जाल्यार तो भायल्यान आमच्या तोंडांतल्यान आमी दाखयता. आनी ह्या नव्या पापसाहेबान, आतांच्या पापसाहेबान जायते पावटी बरयलां ह्या विशयाचेर. संतोश वो खुशालकाय ताचो पयलोच दाखलो. फर्स्ट मेजर डॉक्युमेंट वॉज एवांजेली गावदियूम. बरे खोबरेचो संतोश. आमी बरे खोबरेचो प्रोत्सार करूंक जाय. आमी बरी खबर परगटूंक जाय आनी खुशालकायेन तो परगटूंक जाय. म्हणटच हें हांव उंडयतां ह्या आमच्या नव्या याज्ञीकाक. ही खुशालकाय जेजून हाडल्या ती खुशालकाय ताणें वांडची आनी जायत्या जाणांक जेजूशी लागीं हाडची. मादर ट्रिजाय अशें म्हणटा, पीस बिगिन्स विथ अ स्मायल. खुशालकायेंतल्यान आमकां शांतीचें देणें फावो जाता. म्हणटच ह्या नव्या याज्ञीकाक हांव बरें मागतां आनी ताची पयली नेमणूक, हीज फर्स्ट अपॉयंटमेंट वील बी इन द डायसिस ऑफ बेलगांव. तो आमच्या बेलगांवच्या दिओसिजींत एक आमची समुदाय आसा लोंडा, थंय आमकां फिरगोज आसा आनी इस्कॉलान
तो फिरगोजेंतूय वावर करतलो पूण चडसो ह्या इस्कॉलांत आपली सेवा दितलो म्हणटच ह्या नव्या ताच्या जबाबदारेन आमी ताका बरें मागता. खेरीत भाशेन सगळ्या कार्मेलितांच्या नांवान ताच्या आवय बापायक, ताच्या फामिलीक, ताच्या कुटुंबाक हांव काळजांतावन दिनवासतां. तांणी जायतो सॅक्रिफायस करून तांकां 4 भुरगीं आसात पूण थोडे फावटी 4य आमकां धरूंक अशें दिसता. देवाक दिवंक थोडे फावटी कठीण लागता पूण तांणी उदार मनान ह्या आपल्या पुताक आनी 2 पूत आनी 1 धूव आसा तांकां फिलीप आनी रोझिना तुमकां सगळ्या कार्मेलीत पाद्रींच्या नांवान आमच्या आख्या प्रांताच्या नांवान हांव काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची सुबाम आशिर्वादां तुमचेर आनी सगळ्यांचेर. व्हडलो भाव स्विझर हांगा ना पूण ताचेरूय आमी देवाचो आशिर्वाद मागता. खेरीस आमचे दिनवास ह्या फिरगोजेक आमचो गोंयचो कार्दियाल फिलीप नेरी फेर्रांव अशें म्हणटा. जायते फावटी जेन्ना यादनिकी संस्कारणेक तो वेता असली अर्द आसता तेन्ना तो अशें म्हणटा, religious vocation, a vocation to priesthood, is a sign of Christian maturity. देव आपोवणें जावन आसा खुणा क्रिस्ती भावार्थाच्या जाणटीकायेची, द मॅच्युरिटी ऑफ क्रिस्टियन फेथ. जरी तर हांगा ह्या गांवांत भावार्थ नासलो जाल्यार ताच्यान हो जाबाब देवाच्या उल्याक जाबाब दिवंक सोंपें जावचें नासलें ताका. म्हणटच तुमच्या भावार्था खातीर हांव देवाक दिनवासतां आनी खरीत भाशेन ह्या गांवच्या पादविगाराक द पॅरिश प्रीस्ट फादर अँटनी लॉपिस जायतो ताचें नांव आयकल्लें. इज अ ग्रेट म्युजिशियन, हांवूय संगीतकार. जायते फावटी कोडयाळ जावं गोंयांत लॉट ऑफ हीज हिम्स गायनां एकदम लौकीक जाल्यात, व्हेरी पॉप्युलर. सो टुडे फायनली आय मेट हिम. जायते फावटी ताचें नांव आयकलां, ताच्यो कॅसेटी हांवें आयकल्या पूण आयज म्हाका हें भाग फावो जालें ताका भेटूंक. म्हणटच ताका आनी आख्या फिरगोज कुटुंबाक हांव काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा. तुमी जाणात यादनीक जावंक तितलें सोंपें न्हय, लांब आकारणी आसा, अ लाँग जर्नी ऑफ फॉर्मेशन. आनी जायतीं जाणां आमकां आदार दितात मागण्यांतल्यान पयशांचो आदार करून. तांकां आमी बेनिफॅक्टर्स म्हणटा, बरे देखणात. थोडीं तातूंतलीं आयज हांगा आसात, सगळीं घडयेक ना. तांची हांव आतां नांवां आपयतां आनी हांगा तीं आजीर आसात जाल्यार तांणी हांगा मुखार येवन नव्या यादनिकाच्या हातांतल्यान हें सर्टिफिकेट, ल्हानशी खुणा, आमच्या मोगाची खुणा तांणी मानून घेवची. हीं नांवां हांव आतां वाचतां आनी जीं कोण हांगा आजीर आसात तांणी मुखार येवचें. आमी तांकां आभारी जावन आसा. सेड्रीक एंड वेनेट डिसिल्वा कोडियालची. सेड्रीक एंड वेनेट. फेल्सिया फेर्नांडीस मँगलोर. जुलियाना नोरोना हांगा हाजीर आसा आनी मोगान तिच्या पोतीचोय आमी उगडास कोत्ता. ह्या कुटुंबाची म्हाका जायती वळख आसा. सायमन नोरोना, सेम सरनेम नोरोना नोरोना, स्पिरिच्युअल पेरंट्स ऑफ सिल्टन. लेस्टर डिमेलो कोयट आतां वावर करून आसा. लेस्टर डिमेलो. मारिया एस्पेरान्सा डिसूजा गोंयची. मारिया एस्पेरान्सा. रामोला पिंटो बँगलोर. आनी निमाणी दोगां इतालिया गांवची. कांपोकियारो फेलिcia ए फ्रांचेस्को, पिचिरिल्लो पास्कुआले ए आंजेला. तांचोय आमी मोगान उगडास कोत्ता. सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आतां आमच्या कार्मेलितांच्या नांवान हांव ह्या नव्या यादनिकाचो सत्कार कोत्ता. म्हजे 2 सहाय्यक हांगा आसात, कावन्सिलर्स आसात, फादर आल्फोन्स ब्रिटो आनी फादर प्रकाश डिकुना. तांकां मुखार आपयता आनी ह्या आमच्या नव्या यादनिकाक आमी मान कोत्ता.
मोगाळ उतरांनी नव्या याजकाक बरें मागल्ल्या बाप सिल्वेस्टर डिसोजा तुमकां देव बरें करूं. मोगाचेनो आतां नवो याजक ताच्या विगार बापाक बाप एंटनी लोपिसाक मान पटोवन आनी ताचे उपकार आटयतलो. तशेंच नवो याजक ताच्या प्रोविन्शियल बापाक बाप सिल्वेस्टर डिसोजाक मान पटोवन उपकार बावडतलो. मोगाचेनो बाप सिल्टनाच्या संतोषात वंटिली जावंक ताचे 4 जण सांगाती याजक आमचे मदें आसात. तांकां हांव ह्या वेदीचेर स्वागत करता. दया करून मुखार येवचें बाप एंटनी गांवान बेंगलोरचो, बाप प्रणब निर्मार्गा मंगळूर, बाप संतोष एल्यार पदाव मंगळूर आनी बाप क्लिफर्ड गुरपूर मंगळूर हांणी मुखार येवचें आनी नव्या याजकांत हांवन मान स्वीकार करचो. या आमच्या 5 भावांक पंच पांडवर आसले बरीस. तांकां जोरान आमी ताळयो दिवया. जोरान कितले सोबी दिसतात न्हय गी, सोबी दिसतात न्हय गी. त्या देखून पदराबान येदोळस सांगलें आसा तुमच्या कुटुंबांत भुरगीं आसा जाल्यार दया करून धाडात. कंसो जावं दी, देसी जावं दी, कार्मेली जावं दी, कापुजीन जावं दी, दया करून देव पवणे जावंक तुमी अवकाश कंदिया प्रयत्न करात. देव बरें करूं. आज आमच्या नव्या याजक भावाच्या दिक्षेचो सुवाळो. सोम्यान तांकां मागला जावंक ताचो ताळो. तांच्या मागण्यान आमचेर देंवन येवं देवा आशिर्वादाचो वाळो. जावं आम्हा समेस्तांक परमळ दिवचो कळो. मोगाळ नव्या याजक भावानो, मोगा बरीत बोगणांनी आमी आयकोंक आशेत हांव तुमचो ताळो. आपयला देवान हर एक याजकाक जावंक ताच्या काळजा सारको हांगा वसा मागोन सोम्या कर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें. ही नवी वाट, हे नवें जिवीत, हे नवें मिसांव सुरवात करूंक मागल्या, फाटिंबो दिल्या, तशेंच आदार दिल्या तुमच्या सर्वांचो उपकार बावडोवंक. वेदीचेर हजर आसच्या भोवमानादीक प्रांती वडील बाप सिल्वेस्टर डिसोजा,
मोगाच्या पप्पा मम्मी विकार बाप अँटनी लोपीस आनी म्हजो सुपिरियर जावन आसलो मेल्विन डिकुन्ना पदराब मेल्विन डिकुन्ना तशेंच सर्व याजकांनो धार्मिकांनो कुटुंबदारांनो सैर्य धैर्यानो तशेंच मुजेर मोग दवरन हांगासर आयिल्ल्या तुमकां समेस्तांक म्हजो प्रणाम. 2003 इसवेंत मेयांच्या 10 तारखेर ह्याच जाग्यार म्हजो माम फादर मतायस डायस कापुचीन हांची पयली वोर्द जाल्ली. आतां 21 वर्सां उपरांत ह्या आमच्या गांवांत परत मेच्या 10 तारखेर दुसरो याजक जावचें भाग देवान म्हाका फोव केलें. हो जावन आसा म्हजो संतोष आनी वर्ती दादोसकाय. ऑल इज ग्रेस म्हणटात सगळी तुजी कृपा देवा. हो जावन आसा म्हज्या काळजाचो अनुभव आयच्या दिसा. हांव ल्हान आसतना म्हज्या पप्पाचें गुपित्त मागणें ताणें म्हाका एक दीस सांगलें. म्हज्या 4 जाणां भुरग्यां मदें एकल्याक पुणी तुज्या सेवेक आपय देवा हें जावन आसलें ताचें गुपित्त मागणें. एक याजक जायचे म्हूण हांव 10वी शिकता आसतना म्हज्या काळजांत उपजल्ली आशा तुमच्या सर्वांच्या मागण्यांचो प्रतिफळ जावन कार्मेल वोर्तांत एक याजक जावचें भाग देवान म्हाका फोव केला. देखून हांव आयच्या दिसा धन्य देवाक जेजू क्रिस्ताक तशेंच कार्मेल सायबिणीक दिनवास पटयता. ह्या घडये म्हाका सोमयाच्या आल्तरेचो यज्ञीक जावंक आदार दिल्या सर्वांचो उगडास काडून तांकां मान करूंक हांव खुशी व्हरतां. आमचे मोगाळ बिस्प कारवार दिएसीच्या नवे गवळी बाप हांगा नांते आतां भायसन गेल्यात. तांचो हांव काळजांतल्यान उपकार भोवडटां आनी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तांणी आयच्या दिसा पवित्र तेलान म्हाका माखून याजकी बेसाक विंचून काडलो. तांकां हांव म्हज्या कुटुंबादारांच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. ताळयो पेटया. हांव दिनवास पटयतां म्हजो प्रांतीय वडील भोवमानादीक बाप सिल्वर डिसोजा तांचो. म्हज्या व्हड विशयान सर संगतींनी ताणें म्हाका सहकार आनी कुमोग दिला. म्हजो भाव येता म्हूण आशेवन म्हजी व्हड 3 म्हयने मुखार घालूंक अवकाश करून दिया म्हूण तांचे लागीं हांवें मागल्या वेळार ताणें म्हाका अवकाश करून दिलो. ह्या तांच्या बऱ्या मनाक सहकाराक आनी सर्व रितींनी आदार दिल्ल्याक हांव काळजांत तांकां देव बरें करूं म्हणटा. हांव उपकार भोवडटां म्हजो मोगाचो पप्पा आनी मम्मी ल्हानपणांत थावन ताणें म्हाका मोग दाखयला. देव भिरांतीन वाडयला. भरपूर मोग दिवन आज म्हाका ह्या फावंड्याक निरंतरी मागणी आनी तांची बेसवां ताणें म्हाका दिल्यात. एक याजक जावचें वर्तें भाग देवान म्हाका फोव केला. हे भाग हांवें म्हजें करून घेवचें तर तांची मागणी विशेश जावन आसात. जायतो सॅक्रिफीस तांणी केला. ताच्या वर्त्या मोगाक हांव तांकां काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. मोगाळ पप्पा आनी मम्मी तुमकां आयच्या दिसा सगळें सारकें जालां. सगळें बरें आसा जाल्यार काळजांत खंयगी एक इल्लीशी बेजाराय आसा. म्हजो दादा तुमी सगळ्यां धाट्टू म्हणटात. जायतीं जाणां धाट्टू म्हणटात. आमी हांगा दादा म्हणटा व्हडल्या भावाक. तो एक नांव म्हणलें एक बेजाराय म्हज्या काळजांत आसा. विशेष रितीन आयचेच हांव तुजो उगडास करतां म्हज्या कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर परगांवांत म्हजो व्हडलो तो ह्या संभ्रमांत भागी जातलो म्हूण आशेवन ताचे खातीरच हांवें 3 म्हयने म्हजी व्हड मुखार घाली. जाल्यार ताका येवंक जालें ना. आज हांव याजक जाला तर ताचो फाटिंबो आनी सहकार दवरतो. आतां तो लायव्ह पळोवनच आसा. प्रोग्राम पळोवन आसा. थँक्यू दादा. आनी आज तुजो जल्मा दीस. विश यू हॅपी बर्थडे दादा. तुजे पासत हांव सदांच मागतां. तशेंच हांव उपकार भोवडटां म्हज्या मोगाचें भयण प्रिया आनी भाव संजू तुमकां दोगांयकी म्हज्या काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हजी माय आनी बाब हांगा आसात. तांणी म्हजेर मोग दाखयला. म्हजे पासत ती सदांच मागतात. सदांच तांच्या बेसांवांनी म्हाका भरला. तांकां हांव ऋणी जावन आसा. मोगाळ बाबा आनी माय कुडीन तांकां ना तरी तांणी म्हजेर
आजच्या मोगा वरवीं ते हांगा आयल्यात म्हजो मान ताणें स्विकार करीत जाय म्हूण हांव खुशी भरतां. आज हांव उपकार बावडूंक खुशी व्हरतां म्हज्या मोगाळ कुटुंबादारांचो, म्हज्या पप्पाचे भाव कोस्मो अंकल आनी फिलोमिना आंटी कुटाम, संतोष अंकल आनी रिटा आंटी कुटाम, विलियम अंकल, तशेंच म्हज्या मम्मीची भाव भयणी व्हडली भयण बस्तेन होडमाय आनी अंतोन होडपप्पा कुटाम, अंतोनी होडमाय आनी जोसेफ होडपप्पा आनी कुटाम, देवादीन फिलीप मम्मा आनी जुलियन मम्मी कुटाम आनी कॅजिटन मम्मा आनी नीता मम्मी कुटाम. तांणी म्हाका मोगान पळयला आनी म्हजे बसत बरें मागला आनी तांच्या मागण्यांत म्हजो उगडास काडला. ह्या वर्ता दिसा हांव तांच्या सर्वांचो काळजांत हांव उपकार बावडटां. म्हजे मोगाळ कजिन्स तेरेस बाय, सिस्टर फिलोमिना बाय, मायकल दादा, लविना बाय, सिल्वन दादा, ब्लेसिला बाय, जेनेट बाय, स्मिता, प्रतिष्ठा, जेसन, जोविटा, रिहान, रिजान, तशेंच नोएला, नोएल, सियोना आनी रियोन, तुमी सर्वांनी म्हज्या ल्हानपणांतल्यान म्हाका मोगाचो सांगात दिला. तुमचो हांव उपकार बावडटां. देव बरें करूं तुमकां. हांव उगडास काडूंक येतां सांजुजेक समर्पिल्ल्या कोवेंतचो वडील मनादीक बाब मेल्विन डिकुना, तरबेतदार मनादीक बाब डी फेर्नांद, बाळका जेजूच्या पुणशताचे डिरेक्टर मनादीक बाब स्टीवन पिरेरा आनी कोवेंताच्या सर याजकांचो आनी सर म्हज्या सांगाती भावांचो, विशेश जावन कालच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार प्रॅक्टीस करता आसतना तशेंच आयच्या दिसा म्हाका आदार दिला भाव स्टॅनी, जस्विन अवी, तांचोय हांव उपकार बावडटां. म्हजे सांगाती भाव जावन आसात येदोळच तांकां हांवें सन्मान केलो, तांकां अभिनंदन पाठयलें. बाब प्रणम, बाब क्लिफर्ड, बाब एंटनी, बाब संतोष हांची वोर्ड जावन 3 म्हयने जाले. आमच्या ह्या 13 वर्सांच्या पयणार तांणी म्हाका जायतो सहकार दिला, पाठिंबो दिला. आमी सांगाता शिकली, हांव सांगाता मागणें केला, सांगाता खेळ्ळी, हांव सांगाता संतोष आनी दूख वांटून घेतला. तुमच्या बांदवपणाक आभारी जावन आसा आनी तुमकां समेस्तांक मुखल्या जिविताक हांव अभिनंदन पाठयतां आनी बरें मागतां. देव बरें करूं तुमकां. हांव आज कार्मेलीत याजक जालां तर हाका कारण दोगां याजकांची इश्टागात. मानादीक बाप बेनेडिक्ट रॉड्रिगस तेदळचो विगार आनी मानादीक बाप रुडल्फ पिंटो कार्मेलीत तेदळचो मटेतकिरीचो विगार. मोगाळ बाप बेनेडिक्ट, कार्मेलीत व्हड दिवशांत कितेंच कळीत नातल्या म्हाका तुमी कार्मेलीत व्हड दिवशांत सांगलें. त्या व्हडीची वाट तुमी म्हाका दाखोवन दिली, नवी वाट दाखोवन तुमी म्हाका मार्गदर्शन दिलें आनी आयचे दिसा ह्या जगाची मुस्तायकी नेसयली. देव बरें करूं तुमकां फादर. म्हज्या काळजांत हांव तुमचो उपकार बावडटां. तशेंच मोगाळ बाप रुडल्फ पिंटो, आमचे कुटाम तुमी लागशिल्ल्यान वळखतात. आयच्या दिसा म्हज्या कुटुंबाची वळख करून दिल्याक आनी म्हाका बरें मागल्याक म्हज्या कुटुंबादाराच्या नांवान हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांव उपकार बावडटां तेदळचो देव आपोवणेचो डिरेक्टर जावन आशिल्लो बाप अजित रॉड्रिगस, तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. तर आतां हांव कार्मेलीत जावंक प्रमुख कारण जाल्ल्या ह्या दोगांय इश्टांक मान करूंक आशेतां. तांणी दोगांयनी वेदीचेर येवन
मान स्वीकार करीचे म्हूण हांव आशेतां. हांव उपकार उठता आमच्या आदल्या प्रांती वडील बापांचो मनादीक बाप आर्चिबाल्ड गोसाल, मनादीक बाप चार्ल्स सेरावो, मनादीक बाप पियूस सोज आनी मनादीक बाप जॉर्ज संतमायर हांचो. हांचे बराबर विविध हंताच्या तरबती वेळार वडील जावन आसल्या मनादीक बाप डायगो प्रोएन्का, सिप्रियन फेर्नांद, फादर आर्चिबाल्ड गोन्साल्विस, फादर विल्फ्रेड रॉड्रिगस, फादर आल्फ्रेड मिनेजिस, फादर लॉरेन्स डिमेल्लो, फादर जोसेफ पिंटो, फादर चार्ल्स सेरावो, आतां विशेष जावन फादर मेल्विन डिकुन्ना. आनी हांव म्हजी दियाकोनाची मिनिस्ट्री करनासतना थंय फादर जोसेफ डिसोजा हांचो. तशेंच म्हज्या विविध हंतार तरबेतदार जावन आसल्या बाप अजित रॉड्रिगस, कॅन्यूट तावरो, जीवन तावरो, रोनाल्ड डिसोजा, फादर विनोद लोबो, फादर लॅन्सी लुईस आनी फादर दी फेर्नांद हांचो हांव काळजांत उपकार उठता. म्हजे आत्मीक डिरेक्टर जावन आसले बाब जोसेफ डिसोजा, आयवन डिसोजा, फादर रोवेल डिसोजा आनी फादर लिगोरी क्रासा तांणी दिल्या मार्गदर्शनाक हांव आभारी जावन आसा. मोगाळ सौर्या जकानो हांव हांगासर आज उबो रावंक तुमचो पात्र म्हज्या जिवितांत अपार जावन आसा, वर्तो जावन आसा. तुमी दिल्ल्या त्या मोगाक, सहकाराक आनी उत्तेजनाक हांव तुमचो काळजांत उपकार उठता. तर आतां सर वडिलांच्या नांवान बाप मेल्विन, सर तरबेदारांच्या नांवान बाप दीप आनी सर आत्मीक डिरेक्टरांच्या नांवान बाप आयवन डिसोजा ते येवंक ना तांकां. तांणी दोगांयनी मुखार येवन फुलांचो तुरो स्विकार करी जाय म्हूण हांव विनंती करतां. म्हज्या आदल्या विगार बापांक हांव तांचो उगडास करतां. बाप फादर पीटर कर्नेल्लो, बाप मार्क सरावो, बाप विक्टर क्रास्ता, बाप जॉन रॉड्रिगस, बाप बनवेंचर रॉड्रिगस, बाप बेनेडिक्ट रॉड्रिगस, देवादीन बाप एंड्रू पिंटो तांच्या आत्म्याक हांव शांती मागतां. सर्वांचो उगडास काडून तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रत्येक रितीने देव बरें करूंक फावो प्रस्तुत विगार मानादीक बाप एंटनी लोपिस तांचो. थोड्याच दिसां आदीं तांणी आपल्या येजकपणाचो 44 वर्सांचो संभ्रम आचरण केलो. आजुनी ते क्रियाळ आनी जिवाळ आसात. आयचें हें कार्य बऱ्यान जावंक तांणी सभा रितींनी सहकार म्हाका दिला. मोगाळ विगार बापानो म्हज्या कुटुंबाच्या तर्फेन तशेंच कार्मेलीत वर्दीच्या तर्फेन तुमचो हांव उपकार बावडटा आनी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. हांव देव बरें करूं म्हणटा मोगाळ गवळीक मंडळीच्या सांद्यांचो. वरच्या मोगान तांणी म्हाका ताचो सहकार दिलो. कितेंय घुसपड गोंदळ जायनासता बऱ्या रितीन ताणें सुदारसून व्हेलें. तांच्या सहकाराक आनी मोगाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तांचे सांगाता सबारांनी वावर केला तांच्या सर्वांचो हांव उगडास काडून तांकां देव बरें करूं म्हणटा. हें कार्य सुफळ जायचें तर म्हज्या गांवकारांनी विविध रितीने म्हाका आदार दिला. विशेश जावन तांच्या मागणेचो सांगात म्हाका दिला. कालच्या दिसा तांणी सभा रितीने म्हाका आदार दिला. तांच्या सर्वांचो हांव उपकार बावडटां. स्त्री संघटन सांद्याचो हांव उपकार बावडटां. ह्या हप्त्यांत
इगर्जेचे वाठार नितळ करच्यान तांणी म्हाका कुमोग दिला, तांची मागणी बसायला आनी सभा रितीन तांणी म्हाका आदार दिला. जे खंय तांची गरज आसा तांणी ती कुशीन वावर करन म्हाका तांचो आदार दिला. तांकां समेस्तांक हांव देव बरें कर म्हणटा. आमच्या फिरगजीच्या युवा जाणांनी हाताक हात दिवन तांचो कुमकेचो हात म्हाका दिला. मोगाळ युवा जाणांनो, तुमकां समेस्तांक हांव देव बरें कर म्हणटा. तशेंच तुमकां हांव सबाशकी पाठयता. मिसा वेळार गवळी बापाक आनी याजकांक आदार दिल्ल्या मोगाळ आल्तार भुरग्यांक तुमकांय हांव देव बरें कर म्हणटा. आतां गवळीक मंडळीच्या संध्याच्या नांवान आनी सर गांवकाराच्या नांवान हांव गवळीक मंडळीचो सेक्रेटरी सिम्प्रेन नोरन्ना आनी जॉयंट सेक्रेटरी मरिया डायस तांकां तशेंच युवक संघाचे सेक्रेटरी सेंड्रा नोरन्ना हांकां सांगाता वेदीचेर आपयता आनी फूल दिवन हांव तांकां अभिनंदन पाठयता. कोणें एकल्यान म्हाका अशें सांगलें, वर्दीच्या मिसाक कोयर बरें जायचें, प्रोग्रामाक जेवण बरें जायचें म्हूण. आमी सर्वांनी पवित्र मिसाच्या बलिदानांत बऱ्या रितीन भाग घेवंक आनी आपले मधुर ताळयांनी गायन करून मागणेचो अनुभव आमचे थंय आसा केला. तुमच्या सर्वांचो हांव उपकार बावडटा. हाका कारण जाल्यात मानेदिबाग एंटनी लोपीस आनी म्हजो म्युझिशियन विगार बाप, तशेंच म्हजो म्युझिशियन माम कॅजिटन डायस. मामान ताळे रचले आनी विगार बापान त्या उतरांक त्या ताळ्याक उतरां सजयलीं. हाच्या फाटल्यान मस्त काम केल्लें आसा. जावं दी वॉयस रेकॉर्डिंग, जावं दी नोटेशन, जावं दी सबार तरेचें काम केल्लें आसा. तांकां हांव देव बरें कर म्हणटा. तशेंच हांव विशेश रितीन देव बरें कर म्हणटा मिस्टर मनोज, तुकांय विशेश जावन हांव देव बरें करूं म्हणटा. तो आतां ना, सगळी तयाराय करन मिसा वेळार तो नातलो, ताका कोडयाळ वचूंक आसलें, तशें जावन तो थंय गेला. पूण सगळी तयाराय ताणें केल्ली आसा, ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. हाचे सांगाता म्हजो भाव संजू नोरन्ना, ताणें वावर केल्लो आसा. ग्रुप करच्यान जावं दी सबार रितीन ताणें आदार दिल्लो आसा, ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. ह्या कोयरान म्हाका भरपूर आदार दिल्ल्या आमच्या फिरगज गायन मंडळीचो हडिनबाळांत आसच्या मानेस्त जेम्स लोपीस तांच्या गायन पंगडाचो, लोवर कासुरकडांत आसच्या म्हज्या भावाच्या इश्टांचो, तशेंच प्रत्येक तरान आमकां सांगात दिल्ल्या बाळोक जेजूच्या पुनशेताचे गायन मंडळीचो, ती मंगळूर तावन हांगा आयल्यात, तांच्या बऱ्या मनांक हांव तांकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. वरच्या संतोषान विगार बापाक विगार बापाक माम कॅजिटन डायस, जेम्स लोपीस, लॅन्सी दाट्टू आनी भाव संजू नोरन्ना हांकां वेदीचेर आपोवन फुलांचो तुरो दिवन तांचो हांव उपकार बावडटा. दया करन तांणी येची म्हूण हांव विनंती करतां. विगार बाप माम कॅजिटन, तशेंच जेम्स लोपीस, लॅन्स दाट्टू आनी म्हजो भाव संजू.
विशेष जावन आयच्या दिसा उगडास करता मुचेर मोग दवरन म्हाका बरें मागोवंक आयल्या आमच्या फिरगजीचो पयलो याजक मनादीक बाप मत्तायस डायस कापुचीन तांचो हांव काळजांत हांव उपकार भोवडटा. देव बरें करूं फादर मम्मा. तशेंच फिरगजीच्या सर दर भयणीचो हांव काळजांत उपकार भोवडटा. तांच्या मागण्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रत्येक रितीन हांव काळजांत उपकार भोवडटा. तपोवना कम्युनिटीचो वडील बाब जोसेफ डिसोजा, फादर आल्फ्रेड आनी सर याजकांचो 6 म्हयने हांवें थंय दियाकोन मिनिस्ट्री थंयसर केल्ली. हांव देव बरें करूं म्हणटा. सिस्टर बीना, म्हजें कझीन भयण सिस्टर फिलोमिना, सिस्टर वायलेट, ब्रदर ब्रायन कार्मेलीत, सिस्टर संगीता हांणी मिसाच्या बलिदाना वेळार म्हाका सर रितीनी कुमोग केल्ली आसा. आल्तार सोबोवंक जावं दी, फुलांचें डेकोरेशन करूंक जावं दी, तांचो हांव उपकार भोवडटां. तांचे सांगाता हांव देव बरें करूं म्हणटा. फातिमा एलिटा प्रतिभा ह्या त्या कांय भुरग्यांचो तुमचोय हांव उपकार भोवडटां. कालच्या दिसा रात म्हणसर लितुर्जी प्रॅक्टीस दिवन आयच्या दिसाची मिसाची लितुर्जी बऱ्या रितीन चलोवंक वेल्ल्या मनादीक बाप बर्नाबास तशेंच तांकां आदार दिल्ल्या फादर जस्टीन सुजा तांकां दोगांयकी हांव काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. प्रत्येक तरान हें कार्य निर्वहण केल्ल्या बाब जोसेफ डिसोजा हांचो हांव काळजांत उपकार भोवडटां. सभा रितीनी तांणी म्हाका कुमोग केला. एक व्हड बाबा बरी सलाह सुचना दिवन हें कार्य बऱ्या रितीन जावचें बरी पळयलें आसा. फादर जोसेफ तुमकां हांव काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. जायत्या जाणांनी ह्या म्हज्या याजकी तरबेतीच्या पयण्या वेळार म्हाका मागण्यांचो आनी हेर रितीचो आदार दिला. ताच्या सर्वांचो हांव काळजांत उपकार भोवडटां. विशेष रितीन म्हजी आत्मीक आवय बापूय जावन आसात जुलियाना नोरोन्ना, फेल्सिया फर्नांडीस, रामोला पिंटो, सेड्रिक एंड वानेटे डी सिल्वा, काफोकियानो, फेलिसिया एल फ्रांसिस्को, लेस्टर डिमेल्लो, मारिया एस्पेरांसा, पिचिरिल्लो, पास्क्वेले ए आंगेलो तुमच्या सर्वांचो हांव काळजांत उपकार भोवडटां. म्हजेर मोग दवरन पयस आनी लागीं थावन येवन आयच्या ह्या संभ्रमांत भाग घेवन म्हजे खातीर मागल्ल्या तशेंच सांगाता मिसाचें बलिदान भेटयल्या सर कार्मेलीत फ्रांदिसो, DCच्या याजकांचो, कापुचीन याजकांचो, सर धर्म भयण्यांचो, DCच्या भावांचो, कार्मेलीत भावांचो, कार्मेलीत तिसऱ्या वर्दीच्या सांद्यांचो, बाळोक जेजूच्या पुनशतांत आमकां फाटिंबो दिवच्या सर संघ संस्थांच्या सांद्यांचो, सर कुटुंबादारांचो, इश्टांचो मुशेर मोग दवरन बिकर्नाकट्टे, बज्जोडी आनी पेरमणूर थावन आयल्या सर पिरगजगरांचो आनी हांगा जमलेल्या सर्वांचो म्हज्या कुटुंबाच्या तर्फेन तुमकां समेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हजी मागणी हांव तुमकां बसयतां. हांव काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. सगळे अरेंजमेंट केल्या मानेस्त एव्हरेस्ट याजकांच्या जेवणाची तयारी केल्या मानेस अप्पू आनी मधुर संगीत वाजयल्या मदर तेरेसा बँड मानेस जेम्स लोपीस हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या संभ्रमाची फोटोग्राफी आनी लायव्ह स्ट्रिमींग वदसून दिल्ल्या बाब जोसेफ डिसोजाक, कार्मेल किरण चॅनलांत लायव्ह स्ट्रिमींग करूंक आदार दिल्ल्या बाब आयवन डिसोजाक आनी जॉन डिसोजाक तशेंच फोटोग्राफी केल्ल्या नायझल रॉड्रिगस हांकां सर्वांक आनी तांच्या पंगडाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या दिसाचें कार्य सर रितीनी यशस्वी जावच्याक सबार जाणांनी म्हाका आदार दिला. ताचो सर्वांचो हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांकां समेस्तांक हांव म्हजी मागणी बसयतां. विशेष जावन आयचें कार्य सुपळ जायचें तर म्हजे कजिन्स मायकल दादा आनी सिल्वन दादा हांणी तांचो मोगाचो सहकार दिला. सर रितीनी हें कार्य बरे रितीन जायचें तर तांणी म्हाका सबार रितीनी आदार दिल्या. सकाळी जावं दी राती जावं दी होन्नावर थावन कितें हाडूंक आसल्यार ते आसले तांकां एक उतार सांगलें पुरो ते सकट ते पळयताले. मायकल दादा आनी सिल्वन दादा तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. ಪ್ರಿಯರೇ, ನನ್ನ ಮೇಲೆ ಪ್ರೀತಿ ಅಭಿಮಾನವನ್ನಿರಿಸಿ ಈ ಸಮಾರಂಭದಲ್ಲಿ ಭಾಗವಹಿಸಿದ ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೂ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ದೇವರು ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರನ್ನು ಕಾಪಾಡಿ ಆಶೀರ್ವದಿಸಲೆಂದು ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇನೆ. कोणाचो उगडास काड उपकार बावडूंक हांव विसरलो तर दया करून म्हाका बक्षिया. मुगचनो तुमी सर्वांनी आयच्या दिसा म्हाका बरें मागला, सबाशकी पटयल्या. मुगचनो आज थावन म्हाका तुमच्या मागणेची गरज आसा.
क्रिस्ताची देख घेवन पवित्र सभेचो खरो पूत जावन हे याजकी जिवीत अखेर पर्यंत विश्वासीपणान जियोवच्याक म्हाका बळ भलायकी देवाची कृपा आनी आदार तसो जेजू तुमच्या मागण्या मरिफात म्हाका फोव करून दी. दया करून तुम्ही तुमच्या कुटुंबाचे मागणे करत असतना जावं दी म्हजो उगडास येत असतना म्हजे पासत एक ल्हानशें मागणें करा. देवाचो आदार म्हाका गरजेचो जावन आसा, त्याच कारणा खातीर तुमची मागणी म्हाका गरजेची जावन आसात. तुमकां समेस्तांक एका सुत्रान हांव देव बरें करूं म्हणटा. मोवाळ उतरांनी आम्हा समेस्तांक देव बरें करूं म्हणल्या बाप सिल्टन नोराना हांकांय देव बरें करूं. मोगाच्या भाव भयणीनो, तुम्ही आयकला आयच्या दिसा मे 10 तारखेर 21 वर्सां आदीं आमचो ह्या फिरगजीचो पयलो याजक बाप मथायस डायस पयलो याजक 21 वर्सां फाटीं आयच्या दिसाक हांगासर वोर्त काडून गेल्लो आनी ह्याच मे 10 तारखेर 21 वर्सां उपरांत आमचो दुसरो याजक बाप सिल्टन नरोन्ना माम आनी बाचो चकून 21 तारीख आनी मेयाची 10 तारीख 21 वर्सां आनी मेयाची 10 तारीख खंडीत जावन भोव पुरवायची. पदमतेसाक एक घडी मुखार येवच्याक आमची युवा जाणां आनीक पिरगेचे तर्फेनी तांकां मान करच्याक आशेतात. दाखन मुखार जाय म्हूण सांगचें. तो आमकां मेळनातलो. गेल्या वर्सा पर्यंत तो मणिपाल आसलो. आतां मणिपाराक उजो पडला म्हूण जावन येवना तो आयल्या उपरांत उजो पडला गोतना म्हाका. पूण गेल्या वर्सा फाटल्या 7 म्हयन्यांनी तो श्रीलंकांत तांच्या संस्थेच्या वडिलांन धाडिल्ल्या वरवीं थंयसर वावर दिवंक गेल्लो. आतां परतून येयला. कासरकोड कापुचीन भावांत सांगता तो आसा. मुखार ताका नेमसिल्ल्या प्रमाणे ओकेशन प्रमोटर देवापणेचो प्रमोटर जावन ताका नेमक केला म्हणलें आयकलां. ताका सर बरें मागता आनीक ताका आतां उल्हास पाठयता, अभिनंदन पाठयता. बाप मतायसाक अभिनंदन पटयल्या. नव्या याजकाक विगाराक योजनाक आनी तशेंच फिरगजगारांक समेस्तांक देव बरें करूं. मगाचनो म्हजी माय म्हणटाली भुकेल्ल्या पोटाक लांब शर्माव दिनाका रे बाबा म्हणून. गळाय करिनासतना हांव मुखार आपयतां बाप मेल्विन डिकुन्ना आमचे मंगळूर सांजुजे कोवेंताचे वडील. तांणी मुखार येवन जेवणाचेर आशिर्वाद मागचे. दया करून उबी रावात. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. भोव मोगाळ बापा, आमच्या बाबा शिल्टनाक तुवें आज मागून तुजो याजा केल्ल्या तुका आमी सांगाता मेळोन दिन वाचता. सांगातास आयच्या ह्या बगी दिसा आमकां तुवें आत्मीक खाण फाव केलाय. एवकरिस्ता मुखांत्र सदांच ह्या दिशेन वाडोवंक आमकां कृपा दी. आनी आज ह्या वर्त्या बगी दिसा ह्या कुटुंबान मोगो स्वरूपकार जावन आमच्या कुडीक जाय आसलें खाण
तयार केल्लें आसता ह्या खाणाचेर तुजो आशिर्वाद मागता हांव तुज्या आशिर्वादा मुखांत हें खाण आमकां जण एकल्या बऱ्या भलायकेचें जावं आनी अशें ह्या खाणा मुखांत आमचो मोग एकवट सदांच वाडो हें मागता हांव त्या पुता जेजूचे नांवी बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगाचेनो जेवणाची मांडावळ ह्या परी आसा सर याजकांक आनी तशेंच धार्मीक भाव भयणीक पाद्रबाच्या याजकाच्या वस्तेघरच्या माळयेर अरेंज केल्लें आसा वेवस्था केल्ली आसा सर याजकांनी आनी तशेंच धर्म भाव भयणींनी थंय वचचें आनी तशेंच सर लोकांक हांगा आयिल्ल्या समेस्तांक म्हज्या 10व्या कुशीक 2 मासाच्या जेवणाची वेवस्था केल्ली आसा कावंटरां आसात आनी तशेंच म्हज्या उजव्या कुशीक एक नॉन वेज कावंटर आनी इगर्जेच्या मुखल्या कुशीन वेजिटेबल कावंटर वेज कावंटर आसा आनी तशेंच तुमकां जे कितें गरजेचें तें आमचे स्वयंसेवक आसात वॉलंटियर्स आसात तांचे लागीं तुमी विचारचें तशेंच तुमकां हात धुवंक इगर्जेच्या मुखल्या कुशीन थंय उदक आसा तुमकां समेस्तांक अनेक फावटी देव बरें करूं म्हणटा जे कोणाक अभिनंदन पाठोवंक जाय तांणी शिस्तेन लायनीर येवचें आनी नव्या याजकाक अभिनंदन पाठोवचें आनी परत एक फावटी तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा गॉड ब्लेस यू ऑल.
Otmia moja gayon ko Kushal kain ulasor Moje bitor jieta Mozo Deus জীবন্ত Jesus Otmia moja gayon ko Kushal kain ulasor Moje bitor jieta Mozo Deus জীবন্ত Jesus